मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. खऱ्या एकानीचा देवा, जना जया तुम्ही सदा, ताच्या एकानीचा पोता, स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. संसाराच्या जन्यात वळखा सगळ्या तुमच्या काळजांत, स्तुती ताची तुम्ही करा, तुमकां दिल्या सर्वेया. सर्गा संसाराच्या धन्या, वळखा सगळ्या तुमका काळजा, स्तुती ताची तुम्ही करा, तुमका दिल्या देण्या. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मनवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं आमचे आवय बापाय आमचो मोग करतात गी, आमचे भाव बहिणी आमचो मोग करतात गी, आम्ही कोणाचो मोग करता गी, आणि आम्ही कोणाचो मोग केला ती आमकां सोडटात गे, सांडटात गे. सांगा खरेंच तुवें कोणाचो मोग केलाय तर ती तुका सांडटा ते. आवय बापाय कित्याक आमचो पोस करतात, कित्याक आमची जतन घेतात. हेरांच्या भुरग्यांची ती जतन घेनात, तांच्या भुरग्यांची जतन घेतात, तांच्या भुरग्यांचो ती मोग करतात. कित्याक तांची भुरगीं तांणी जल्म दिला, तांणी तांकां जल्म दिवन संवसाराक हाडला म्हणून, तांची म्हणून हो म्हजो, हें म्हजें. आवय बापाय आमचो तितलो मोग करतात तर आमी मोग केल्ली पाटी आमकां तितलोसो मोग दाखयतात तर देव तुजो आनी म्हजो आमचो कितलो मोग करिना. आवय वर निसट, बापाय वर निसट, भावां भयण्या वर निसट, तो तुजो आनी म्हजो आमचो मोग करता. तर आमी ताजो कितलो मोग करीस. जितलो चड आनी चड आमी ताजो मोग करता, तो आमचो चड आनी चड मोग करता मात्र न्ही, ताजो आधार आशिर्वाद तो सांगात ताजी कृपा सकट आमी जोडूंक शकता. आज जर तर आमी देवाचो आधार आशिर्वाद होगडायला तर हाका कारण आमी देवाचो मोग करूंक ना. आनी कसो करूंक ना, सगळ्या काळजा, सगळ्या मना, सगळ्या सट्ट्यान, सगळ्या आत्म्यान करूंक ना. देखून आज देवाचें उतर आयकून कन्न पळया आनी कितें तुमकां राखोन आसा पळया, कसलें जिवीत तुमकां राखोन आसा पळया.
तर देवाचो तो तसो मोग करूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भोगसाना मागया. देवाचो आमी मोग करूंक ना, देवाचो मोग आमी अनुभव करूंक ना, देखून पेल्याचो मोग करूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाना मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवी देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मनाची तोंडांत वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. ओ म्हजो देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना. सर पदवी देव आमचे काकळूत करून सर आमची पथकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Sumia kaklot, Sumia kaklot, Krista kaklot, Krista kaklot, Sumia kaklot. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बाबा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय, तुवें आमचो मोग केल्या बरी आमी तुजो मोग करूंक आनी सदांच त्या मोगांत जियोंक आनी तसो मोग आपणावन आमच्या भाव भयण्यांक तो मोग दाखोवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता तें आज तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन. होसेया अध्याय 14 वळ 2-10 पर्यंत. होसेया चॅप्टर 14 वर्स 2-10. पातक रडप आनी नवें जिवीत. इस्रायेला सरेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सरेस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बैलां बदला आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना.
तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचें अविश्वासपण पयस करून तांकां बरीं करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडटलो. साळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो. नवे फांटे ताका फुटतले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबानोनाचो फॉर्मळ आसतलो. म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गंवाचें पीक काडटली. एके दक्वली परी ती फुलतली. लेबानोनाच्या दाकासोऱ्यां परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनीक कसलो संबंद आसा? हांवूच ताचें मागणें आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका 5व्या सारू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं. कित्याक सरेस्पराच्यो वाटो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडपकार. हालेलुया, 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 क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, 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 क्रिस्ता जय जय. क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आस. तुमचे सव्वे आस. सामार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभवर्तमान अवसर 12 आणि वळ 28-34 पर्यंत. मार्क्स Gospel chapter 12 and verses 28 to 34. ऑर्थोपदेश. शास्त्र्या मदलो एकलो जेजू सदुसेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपदेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपदेश हो. आयक तूं इस्रायला, सरस्पर आमचो देव, तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तेन सरस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हांचे प्रास वर्तो उपदेश दुसरो ना. तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरेच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम, बेटवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्याक ही वर्तें. ताची जंती कायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राज्यांत तावन तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचेंय सवाल करूंक धैर्य घेवंक ना. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. देव एकलोच, ताचे शिवाय दुसरो देव ना. तुमकां कितले देव आसात? एक फावटी टिचरीन भुरग्यांक विचारलें खंय, देव कितले रे? एकलो उबो रावन म्हणालो खंय, देव 4 म्हणून. अरे हाका खंयचे 4 जाण आयले? कोण रे? उबे रावन म्हणालो खंय, देव 4. कपिल देव, वासुदेव, रामदेव आनी जयदेव म्हणालो खंय.
कित्याक थंय बरोवन घालां देव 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 म्हणून. देव म्हणून बरयल्लें आसतना तो देव जाता गी. तशें एक फावटी एक ल्हानसो भुरगो 8 वर्सांचो भुरगो एका दुकानार सशी येता आनी ताजे कडेन 1 रुपयाचें कॉयन आसा. आनी त्या दुकानदाराक तो विचारता, तुज्या दुकानांत देव मेळटाय? म्हाका म्हजे कडेन 1 रुपया आसा, म्हाका देव जाय. 1 रुपयाक म्हाका देव दिताय म्हणटाना दुकानदाराक वो पिसो म्हणून ताका जोर करून धांवडयता. वो भुरगो परतून 1 रुपया काडून घेवन आनी जायत्या दुकानांक वता. सगळ्यांनी ताका जोर केले आनी धांवडयले. निमान एका व्हडल्या दुकानाक वता. थंय तरी ताका 1 रुपयाक देव मेळटा गी म्हणून पळया म्हणून 1 रुपया दिता ना. 1 रुपया आसा म्हजे कडेन, म्हाका 1 रुपयाचो देव दी म्हणटाना तो दुकानदार कितें करता का, हातांतले पयशे मात उडयता आनी अशें लोटता मात ताकाय लुटून घालता. दुकानांत हांव लुटून घाल्लो तो वचून लोळून लोळसो मार्गार पडटा. ओ भुरगो मार्गार पडटा आनी तक्षण एक व्हडले मर्सिडीस कार येवन थंय रावता. सडन ब्रेक घाल. वो भुरगो पडला मार्गार. त्या कारांत हांव एकलो ग्रेस्त मनीस भायर येता आनी त्या भुरग्याक विचारता, कितें जालें तुका, कित्याक पडलें तुवें, कोणें लुटून घालें, कित्याक लुटून घालें? तेन्ना हो भुरगो म्हणटा, अंकल म्हजे कडेन 1 रुपया आसा, म्हाका 1 रुपया कोणी देव दिवंक हांगासर तयार ना. म्हणटाना हो ग्रेस्त मनीस ताका विचारता, म्हाका कोणी देव दिना, तुका देव कित्याक जाय, तुका देव कित्याक जाय? म्हणटाना हो भुरगो म्हणटा, म्हजी आवय आस्पत्रेंत आसा, कठीण पिड्यांत वळवळटा आनी डाक्टरान म्हणान देवा शिवाय तिका कोणूच बचाव करूंक शकना. म्हजे कडेन आसचो 1 रुपय, म्हज्या आवयक बचाव करचे खातीर म्हाका देव जाय. तशें म्हणटाना हो ग्रेस्त मनीस म्हणटा, तुका देव जाय गी, तुका देव हांव दिता म्हणटा मात्र न्ही. तो एक बरें पेपर काडटा आनी त्या पेपरार बरयता, पेपर मापटिता आनी एका कावारान घालता आनी म्हणटा, धर हें कावार व्हर आनी त्या आस्पत्रेच्या ह्या पाल्यान या नांव बरयलां थंय कावारार, त्या डाक्टराक दी म्हणटा. आनी हो भुरगो तें कावार काडून घेवन लेटर काडून घेवन आस्पत्रेक वता आनी त्या डाक्टराक सोदून काडून त्या डाक्टराच्या हातीक घालता. ते पेपरांत कितें बरयलें वाचतास तो डाक्टर कितें करता, तक्षण दुसऱ्या स्पेशलिस्टांक आपयता आनी ह्या भुरग्याच्या आवयक तक्षणांत स्पेशल वार्डाक व्हरता. आनी मात्र न्ही पुराय दुसरे व्हडले डाक्टर येवन तुजी पुराय टेस्ट करयतात आनी पुराय कितें करूंक आसा तें सगळ्यांक बऱ्यांतली बरी तिका ट्रिटमेंट दितात आनी ती बरी जाता. बरी जाल्ल्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत वस्सू चिट बरोवन दिल्लो मनीस त्या आस्पत्रेक भेट दिता. भेट दिताना हो आस्पत्रेक आयला मात्र असले डाक्टर धरले, स्टाफ धरले, सगळे नर्सां धरले, धांवून येतात आनी ताचे सांगात उबी रावतात. उबी रावतात मात्र न्ही हो मनीस वचून ह्या भुरग्याच्या आवयक वचून मेळटा. आवय भियेल्या, आमी गरीब, त्या सादारण वार्डांत कित्याक म्हाका स्पेशल रुमान घालना, स्पेशल ट्रिटमेंट दिला, आमचे कडेन पयशे नात, कित्याक म्हाका ह्या स्पेशल वार्डान दवरला. ताका वो आयिल्लो मनीस म्हणटा, तुज्या ह्या 8 वर्सांच्या पुतान तुजें सगळे ट्रिटमेंटाचे पयशे भरल्यात म्हणालो. हाणे भरल्यात, कुशीक आवयच्या कुशीक वो न्हिदोन आसा 8 वर्सांचो भुरगो आनी हाणे भरल्यात, कशे भरल्यात? वयता आनी सगळे ट्रिटमेंटाचे पुराय बील भरला मात्र न्ही, बरोवन आनीक उरल्यात पयशे आनी ते पयशे ताच्या शिकपाच्या खर्चाक हांव खर्चिता म्हणालो. दोगांयची तूं पडली, पुता अशें कित्याक केलें? तरी म्हज्या पुतान कितें केलां? त्या दाळा हो मनीस म्हणटा, तुज्या पुतान 1 रुपयाक देवाक घेतला आनी त्या देवान हाच तुका बऱ्यांतल्या बरें ट्रिटमेंट दिलां.
ह्या दिवयला मात्र ट्रिटमेंटाक करसून आनीक जायत तो पयसो उरला आनी त्या पयशांनी ह्या भुरग्याक कितलें शिकोवंक आसा तितलें ताका शिकोवंक तितले पयशे उरल्यात म्हणाल. 1 रुपयान ह्या भुरग्यान देवाक आपणायलो आनी तो बरोवन दिल्लो मनीस आनी कोणी न्ही त्या व्हडल्या नांवार्देक हॉस्पिटलाचो फावंडर स्थापक. देखून ह्या भुरग्याक आसली ती भक्त ताजो भावार्थ तो सोदून गेलो देवाक. 1 रुपयान ताणें देवाचो आदार जोडलो. तुका 1 रुपयाचो भावार्थ आसा तर, तुका 1 रुपयाचो देवा ते मोग आसा तर, कसलें विजमीत असर हें घडता पळया म्हणून सांगूंक वो एक दाखलो. खाणी न्ही भाव भयणी, जेजूनी म्हणा सास्वात इतलो तुमकां भावार्थ आसा तर ह्या तुतीच्या रुखाक तुमी फरमायतात वस आनी पोट दर्यान म्हणून तो वचून पडटलो. आज कित्याक जायतो लोक संवसारांत देवाचो मोग करूंक शकना? कित्याक तांकां देव कोण म्हूण कळीत ना. कित्याक हांगासर आमी 7 दीस मागण्यांत करशिता, आराधनांत करशिता, स्तुती गायनांत करशिता, विनवण्यांत करशिता, देवाच्या उतर दिवच्यांत करशिता, देवाच्या उतर आयकोच्यांत करशिता, सेवा करच्यांत आमी करशिता. कित्याक आमकां हांगासर ह्या जाग्यार देवाची खरी वळख जाल्या. मातणी देवान केल्ली अजापां विजमितां असर्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत संवसार दिवंक शकना तें देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. कितें दिलां? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, दया, माया, काकलत, धैर्य, बळ, बोलाकी, मात नाही, उर्बा, उमेद आनी जिवीत बरोवन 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 अमतोंच्या मापान. तरी आमी देवाचो मोग करता तर आनी कितलें आमकां मेळना? आमी इतलो मोग करनास आतां देवाक वळखून इतलो मोग करनास तुका म्हाका आमकां इतलें मेळ्ळां, आमच्या कुटुंबाक इतलें मेळ्ळां, सेवेंत आसलें आमकां इतलें मेळ्ळां, संवसार कितें दिवंक शकना तें आमकां देवातून मेळ्ळां. तर आनी कितें जर तर आमी ताजो मोग करता तर आनी कितें तो दिवंक शकना? देखून आज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? देवाक जाणा जा, देवाक वळखून ताका लागीं सर आनी ताजो मोग कर. आनी जा देवाचो मोग कर. कोणाचो मोग केल्यार आमकां देवाचो आदार मेळना. हांव कितें सांगता? न्ही जा देवाचो मोग कर. दोतोर शिकल्यात गी पयलीं कितें शिकयलें तुका आनी म्हाका आमकां? 10 उपादेशांत पयलो उपादेश एका खऱ्या निजा देवाक मान दी. आतां एका म्हणल्यार प्रांत एकाक एकल्याकच आनी एकलो आसो नजो शिकयलां पूण आमी पाळिना. आमी पाळूंक ना 33 वर्सां आमी पाळूंक ना. पूण 33 वर्सां 31 वर्सां पयलें म्हाका जेन्ना देवाची वळख जाली त्या दिसांत हांव देखून तात्ता आमी गायलें खऱ्या एका निजा देवा आजाया तुमी सता ताच्या एका निजा पोता स्वीकार करा सगळ्या आत्म्या देवाक मानवाल्यार मेळटली शान जेजूक वळखल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार. देखून वडली बाबा आमच्या विक्रमान काडलें तें उतार कोरिंतकारांक बरयल्लें पयलें पत्र स्वर 8 आनी 5 आनी 6 आमच्या भोंवतणी ह्या संवसारांत जायते देव आसात आसून दितात तांकां तूं आपणूक वचनाका उलोवंक वचनाका तांच्या पांया तळ्या वचनाका. ऐका आकाशी जावं आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात. देव म्हणलेले जायते आसात. देखून ताणें सांगलें आमच्या बोवारी जायते देव आसात आनी निजायकी तसले देव आनी सोमी जायते आसात. थोड्यांक देव मात्र आसात न्ही, थोड्यांक जायते सोमी स्वामी आसात. तरी आमकां आसा एकच तुका आनी म्हाका आमकां आसा एकलोच देव. हें गरजेचें. ह्या एका खऱ्या निजा देवाक तुमी वळखल्यात गी म्हणलें गरजेचें. देखून पयलें म्हाका वळख जाल्ल्या वेळार हांवें घडयल्लें जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्गानी संसारास तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदी.
31 वर्सां पयलीं हांव जन जाल्लो खऱ्या देवाक निजा देवाक एका देवाक एकलोच तो. तिमोथीचें पयलें पत्र वाचपारी 1:17 सांगता. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17 सांगता एकलोच तो. ऐका या तो 1 एकलो तिमोथी मा- चॅप्टर 1:17 तो एकलो मात्र अमर एकलोच तो एकलोच अमर. आणि तो अगम उजवाडांची तो एकलोच अमर सदांकाळ उरच्या बळच्या उजवाडांत तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका ताका देखूंक जायना अदृश्य तो. आणि कोणच ताका देखूंक सकाना. ना तुझ्या दोळ्यांनी कुडीच्या दोळ्यांनी तू ताका देखूंक सकानाय. ताका जावं मान आणि तो एकलोच सताची तो. राजवट. देखून आमी कुडीच्या दोळ्यान ताका आमी पळोवंक सकाना. देखून आमी म्हणटा देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळा रे आमी पातयेता तुजे तेर बरवस्ता. देखूंक ना देखूंक जायना. कित्याक देखूंक जायना? कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत वाचूया 1:15 कोलोसियन्स चॅप्टर 1:15 देवाक बापाक कोणाकच पळोवंक जायना. ऐका तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे. देखून हांगा या आमच्या तो हॉलांत बापाक खंय तरी खंयच्याच रुपार तुमकां पळोवंक जायना. पिंतुरा रुपारी तुमकां पळोवंक ना. हांगा बापाची मुर्ती ना, बापाची पिंतुरी ना, आनी बापाचे बोंबे ना, बापाची इमाजी ना. आसा जाल्यार सांग म्हाका कितें म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता. कितें सांगता? तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे. तो अदृश्य पूण ताजो पूत प्रतिरूप दिसचें रूप दोळ्यांनी पळोवचें रूप. देखून ताजी मात्र हांगा पिंतूर दवरला म्हज्या फाटल्यान. कोण्या पात्यांक कसा पात्य ना जाल्यार तुमची खुशी. तो प्रतिरूप दिसचें रूप पळोवचें रूप खाली आतां मान उडास काडचें रूप जिवन जाला म्हणलें समजूचें रूप मैमेम जाला म्हणून धनाजोचें रूप बापाच्या उजव्याक बसला सिंहासनाचेर बसला म्हणून जन जावचें रूप. वडोली बाबा विक्रमान काण दिलें तें उतर हेब्रावां बरयल्या पत्रांत वाचपारी 1:3 हिब्रू चॅप्टर 1:3. थोडे हे आरुमूर येनातले हें कांय समजून येनातले मागीर थोडे बटी तर्क करतात. त्या खातीर सांगचें पडटा तर्क. हो पूत आपल्या बापाचे महिमे महिमेन तो बापाच्या महिमेन भरला. ओ पूतू देवाचो पूतू जेजू पूतू देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो ओ जेजू पूतू देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पात्याचो दुनिया सोमी आमा पात्याचो. म्हाका खबर आसा मात आमी गुद्द गेल्या वेळार पळयलां जेजू तूं म्हजो म्हणलें तें पिंतूर दवरल्या उपरांत थोड्यांनी कान उडयलां. हांगा रिती केतल्यांच कान उडयलां. तांची परिस्थिती कितें ताची कुटुंबाची परिस्थिती कितें भुरग्यांची परिस्थिती कितें म्हणल्यार म्हज्या दोळ्यां मुखार स्पश्ट आसा. तांच्या पिशेपणा वरवीं कोणी सांगलें म्हणून खंयच्या पास्टरान सांगलें म्हणून तांणी काडलां आनी खाली ओनोदीक पळोवन त्या जुदेवां बरी ते वचून ओनोदी मुखार वचून तकली धाडयतात. कित्याक म्हळ्यार ही सता म्हाका कळी जाल्यान देखून देवाच्या उतरां मुखांतर जेजू आसा तो जीव आसा देखून हांव जीव आसा. तो जिवीत जावन आसा देखून म्हाका जिवीत लाभला. तो प्रत्यक्ष जाला मात्र न्ही तो महिमेन जाला मात्र न्ही जैतवन जाला मात्र न्ही देवाच्या कुशीन तो बसला म्हणटा देवाच्या उतर वाचती वळ. हो पूत आपल्या बापाचे महिमे बापाच्याच महिमेस परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण ताच्या सारखे. व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखें जालें. खंय बसला म्हण आसा न्ही बसले तुवें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता. सगळी सृष्टी तो सांबाळटा. मनुष्य कुळाचे पातक दोन काडटस काडटा तो आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. न्हिदला. न्हिदला कशें गेला देवाच्या उतार सांगता बसला म्हणून. बसला म्हळ्यार हर एका भाशेन तुमी सीटेड ऑन द थ्रोन बसला सिंहासनाचेर. वारें बसताय उदाक बसताय उजवाड बसताय. कोण बसता? महिमे वन जावन देवाचो पूत मनशा पूत. साबार कडेन आमकां वाचूंक मेळटा मनशा पूत मनीस जाल्लो पूत. ते कोणा पास्टरांक हांगा कापाटी प्रवादेशान बरी शिकोवन दिल्ली बाबा आनी रिक्सनान
ह्या तूं सुटकेच्या रेतरेन कित्याक ते जेजूक महिमेवन जाल्यार जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरचे. दाविदान कित्याक सरस्पराक सदांच ताका जेजूची वळख नासली वय दाविदान कोणाक सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो? आब्रामान कोणाक दवरलो? उलोवन तांकां वळख जाल्या. मैजेन कोणाक दवरलो? उल्या मारिपात वळख जाल्या वय मैजेक वळख कशी जाली सरस्पराची? जलच्या बोल्यांत सरस्पर देव उलयलो. आब्रामाक कशी वळख जाली? उलयलो वय पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेजू बापाची कशी वळख जाल्या? जॉन 14:9 सांगता, जाणें म्हाका पळयला, जाणें म्हाका पळयला म्हणटा जेजू. ऐका, जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा, इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. जेजू सांगता. जेजून फिलिपा सांगून हांव जल्मातना तुवें पळयल्लें, म्हाका पळयल्लें फिलिपान पळोवंक ना, तें गरजेचें न्ही. खंयच्याच शिसांनी ताच्या जल्माशे खाली माथेवान ताचा जल्माचो एक उल्लेख केला शिवाय उपरांत जेजूक वळख काडल्या घडयेतावन जेजून ताका विंचून काडलेल्या घडयेतावन जेजू सदांनी पाटलाव करून सुरू केल्ल्या घडयेतावन नांव उल्लेख बाळक जेजूचो, नांव उल्लेख 12 वर्सांच्या जेजूचो, नांव उल्लेख खंयचोय बदलाक आमी कोणाक प्रगट करता? जिवंत जेजूक, जैतेवन जाल्या जेजूक, महिमेवन जाल्या जेजूक, खुर्सार मरोन रगत व्हरून मनशाक कोळाक सुटका सोडून दिल्या सोम्याक. खाली पिंतूर तो बावडटा न्ही, पिंतूर बावडटा न्ही. जेजू तें सत म्हाका कळ्ळी जालें. जेजू तें म्हाका बापाची खरी वळख जाल्या. जेजू तें बाप कोण म्हाका समजलां सारकें. लुकास वांजेला वसवत 10 आनी वळू 22. लूक चॅप्टर 10:22. सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. दुसरी खंयचीच वाट ना. बापाक वळखचा जाल्यार एकच वाट पुता मारिपात. मात्र तुवें आनी हांवें बापाक वळखूय. वडोली सांगलें बाप आनी हांव आनी बाप एकच म्हणून वडोली खाण सांगलें वय जो असो वांजेला वसवर 10 आनी वळ 30 आनी 28 to 30. जॉन चॅप्टर 10:28 to 30. हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदीच नास जावचे ना. ती केदीच नास जावची नात. म्हज्या हातांतले तांकां काण वण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. म्हज्या हातांतले कोणाकच तांकां वण काडूंक जावचें ना. तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सकना प्रास व्हरतो. बाप व्हरतो. बाप आतां जाला. देखून आमी जेजू बरी जाताना आमी जेजू एकवटांत येताना हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त देवाचो. आमी क्रिस्ताचे एकवटांत येताना क्रिस्ताचो आमी जाता देवाची. आमी जाता देवाची. क्रिस्त देवाचो एकवटताना क्रिस्ताचो एकवटलेले आमी एकवटतले बापाचो. आनी उपरांत जॉन 10:30. हांव आनी बाप एकच. देखून पयलें आज देखून हांगा आतां येवची रेतर ग्रोथ रिट्रीट 6 जाणांनी नांवां दिलां. पयले पटी हांगा येवंक रित्रेक सुमार नांवां आयल्यां तें दळत. आतां ती ग्रोथ रिट्रीट म्हणटाना तुमकां सर्गा विशयांत, हेमकोंडा विशयांत, मरणा विशयांत, जडते विशयांत, तुमकां ससनाच्या जिविता विशयांत आमी गुंडायन शिकोवन दितल्या. पण हांगा देव कोणूच म्हण कळीत नासलेल्यांक, देवाक वळखा नासलेल्यांक, देवाक पात्य नासलेल्यांक, सतमानी नासलेल्यांक, जेजूची खरी वळख नासलेल्यांक, संवसारी रितीन क्रिस्तांव जावन जियेतल्यांक हांगा ग्रोथ रिट्रीटीन चडान तांणी येवन भाग घेतल्यार देखून ह्या वर्सान कशें मांडवण हाडलां पळय. बेजीक देवाच्या उतरा वरवीं 7 जाणां जाय पयली रेतर. ताज्या उपरांत तुमचें इन्नर हिलींग जावन दी. जिवांत कितें तुमचें उणेपण आसा अस्कत काय आसा ती संपूर्ण तरान वचून दी आनी जिवाची भलायकी तुमकां मेळोवन दी. ताज्या उपरांत आत्म्याची भलायकी जोडचे खातीर सुटका तुमकां लाभोवन दी. आनी ताज्या उपरांत देवाची वळख जाल्ल्या उपरांत तुमच्या जिवाची संपूर्ण तरान तुमकां भलायकी जोडिल्ल्या उपरांत सुटका तुमकां मेळिल्ल्या उपरांत जेन्ना तुमी आयकतात ह्या वाडवळेच्या रेतरेच्यो हर एक शिकोवण्यो तुमी तयार जातात. तुमी तयार रावतात. वचोंक जाय म्हाका, आसूंक जाय म्हाका, रावोंक जाय म्हाका, जिवंक जाय म्हाका. बेश्टेन सांगा म्हणून हाडून ना भाव न्हू. देवान आमकां दाखोवन दिली वाटी. तुमी घाले हें काले पोट्टू काणयो म्हणून चिंती नाकात.
देखून जितलो चड आमी देवाक वळखता, जितलो चड आमी ताजो मोग करता, तितलो चड ताजो आदार आमकां, आशिर्वाद आमकां सर्गत संवसारांत आमकां. आमी तुमचे बरी मनीस न्ही, आमकां आशा ना, संवसाराची आशा ना, खाण्या जेवणाची आशा ना, भोंवची आशा ना, माझा मारची आशा ना, मस्तेन जिवची आशा म्हाका ना. आनी सेवेंथ असल्या जायत्यांक ना ती. पण आशा आसा एकच, कितें ती? खतखती आशा. फिलिपिकारां म्हणल्या पत्र 1:20, फिलिपियन्स चॅप्टर 1:20. मुझे जेजू खातीर हांवें जियेंचें, मुझे जेजू खातीर हांवें वावुरचें, मुझे जेजूक हांवें परगट करचें, मुझे जेजूक हांवें सतमान दिवचें. मात्र न्ही, मुझे जेजूच्या एकवटांत रावन हांवें कितें करचें? आयका, हिस्स म्हजी खतखती हिस्स म्हजी खतखती आशा. आनी म्हजो बरवसो हांव कित्यांत लजेक पडचो ना. ना, जेजू वळखल्या उपरांत भे ना, भिरांत ना, लज ना, आनी काय कोणा मुखार भिवूंची गरज ना. वास मुखार. पगार जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांचो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली. जियेताराय ताका महिमा जायची, मेल्ल्या उपरांत ताका महिमा जायची. हांगा आसल्यार खंय आसल्यार महिमा जाय. ती आसो या वसो या मोरो, देखून कुडींत जिये नाकात, आत्म्यांत जिया. तो आत्म्यांत जियेल्या मात्र आमी सतान आनी आत्म्यान बापाचें आराधन करियेत. कितलो वेळ करियेत, सगळो दीस करियेत. जोन्स वंजेला वचो 4:24, जॉन 4:24. देव आत्मो, देव आत्मो देखून ताका आराधन करतेल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे. देवात्मो देखून आत्म्या रुपार आसल्या आत्म्याचे रूप घेवन सदां ससाय दैवीक शक्तीन तूं आमकां. आत्म्याचे रूप घेवन सदां ससाय दैवीक शक्तीन तूं आमकां. देखून एकलोच तो, खरो तो, नीज तो, आसा तो, ताका वळखल्यार, ताका जाणा जाल्यार, ताका तुमी सत मानल्यार, ताणें तुमचो मोग केल्या बरें, तुमी ताजो मोग केल्यार. आयझाया 55:6-7 कितें म्हणटा आयका. आयझाया 55:6-7. इसायाच्या बुकांत वचवर 50:5-6-7. सर्वे स्पोर मेळटात येतना ताका सोदा. खंय मेळटा? शॉपिंग मॉलांत मेळटा सांगा. मासली मार्केटींत, मासाच्या मार्केटींत, ह्या फळ वस्तू मेळच्या मार्केटींत मेळटाय. तुमी उस्त्रां काडूंक येतात, टॅक्सटायल शॉपान मेळटाय. खंय मेळटा? खंय मेळटा? तुमच्या घरा बसल्या मेळटाय. हांगा आयिल्ल्यांक तो मेळ्ळा. खंयसर ताजी वळख जाता, खंयसर तो परगट जाता, खंयसर ताका महिमा जातात, खंयसर ताची स्तुती जाता, खंयसर ताची सेवा जाता, खंयसर ताका निजाय की संपूर्ण सतान आनी आत्म्यान ताचें आराधन जाता. थंय आयल्यार तो मेळटा. देखून आयल्यात भाव गोंयांत हांव हर एका म्हयन्यान ते कित्याक येतात? वस्ते रितीन सुटकेच्या रितीन ते भाव नाशियो न्हू 5 दिसांची रितीर करून घाल. कित्याक म्हजो भाव तो डिकान जाल्यार हें बाय ती मागण्यांतच आसात. बॉम्बे जावन ती कित्याक आयल्यात? 5 दिसांची रितीर जाली म्हणून आतां परतून शुक्राच्या सोण्याची कित्याक? जितलें चड तूं आयकताय, जितलें चड तूं वळखताय, तितलो चड तूं मोग करूंक शकताय. कोणाचो? त्या खातीर हांवें सांगचें तुमकां, खंय अप्रूप आमकां उडा आसलो, मस्त तेम जालो वचनासतना, तो जेरी आसा गे मेला गे वचून पळया म्हणून. तशें न्ही भाव भयणीनो. मरिये बरी ताच्या पांयां ताळ बसूं अवकाश मेळटना. हांव थोडे फावटी रागान उलयतना, हो राग म्हजो कसो म्हळ्यार नितीचो राग. सेवेंथ आसलेल्यांक अवकाश आसतना, वेळ आसतना हांगा बसून सेवा करतल्यांनी उतारी आयकचे, आराधनी करीचे, स्तुती करीचे. ती उर्बा तुमच्या ते येची सेवेंथ आसलेल्यांक. न्ही मांद्रिकाल निश्चय दई थांब जालें वयस मेलो न्ही. खंयची ती सेवा जावन कित्याक 4 जाण भाव आसात, कितल्या वर्सां जावन ते देवाचे उतर दिवन आसात. हर एका शिकोवणे वेळार ते 4 जाण हांगा भितर बसून आराधनांत ते भाग घेतात, देवाची उतारी आयकतात, मिसाच्या बलिदानांत ते भाग घेतात, विनवण्यात ते भाग घेतात. कित्याक? त्या वरवीं आज तांकां देवान आदार दिला, आशिर्वाद दिला. एक शिकोवन म्हज्या भावजीनच म्हळ्यार म्हाका 2-3 पटी त्या भावांक सांग फादर, इतल्यो बऱ्यो शिकोवण्यो, 4 जाणां भावांच्यो कितल्यो बऱ्यो शिकोवण्यो.
आमकां आयकूंक खंय मेळोंक ना ते तसल्यो शिकोवण्यो 4 जाणां भावानी दिल्यात म्हणून म्हज्या भाऊजीन तो दियोकोन ताणें 3-4 फावटी म्हाका सांगलें तुका ह्या फुडां कोण सेवेंत आसात खाली सेवा म्हणून तुमचें काम जालें वयस बेलो नाका ती सेवा पयले आमी करचे मारताक जेजू कितें म्हणालो मारता तूं मारनंत आसाय पोटी मारताय गाळी मारताय आनी तुज्या भयणीक मारियाक पुरपुरताय तूं मारनंत आसाय तुजें नांवच मारता पूण मरी कितें करता लुकास वांजेला वसवर 10 आनी ओळू 30 आनी 40-41 नातो पूण मारता ती सरबराई करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली सोम्या म्हजे बहिणीन म्हाका एकले कस वावरूंक सोडला जेजू कितें म्हणालो पूण सोम्यान तिका जाप दिले आतां हांगा आसले हर एकल्याक सोमी जाप दिता कितें म्हणून मारता तूं सबार संगती विशयान कंत हुस्को कर नासाय पूण गरजेचे एक मात्र तूं सबार संगती विशयान कंत देखून आज परत्यान वालतारीत हांव सांगता तो आयकताल्यांक जावन दी सेवंत मागीर भरती जातल्यांक जावन दी हप्त्यांत एक दीस सेवेंत आसलें हर एकल्यान सकाळीं 8 तावन सांजेर 4 वरां सांगा भितर आसाचे एक दिसाची रेतीर खड्डाया सब्बात खड्डाया भायर भितर वेचे न्ही गप्पे मारचे न्ही तेदाळ मात आमकां देवाचो मोग करूंक जाता तेदाळ मात आमकां आमचे उर्बा सडटा आमकां करपा मेळटा नाजाल्यार आमी एकामेका उलयतना भायर कशें उलयता कशें आसता पजदे उलयता तमाशे करता तुका लायता हाका सकला घालता ताका सकला घालता तें पुरो बंद जाता देखून हांव तुजो मोग करता जेजू म्हळ्यार पावना देखून शुभ वर्तमान आमी आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान 12:28-34 मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28-34 वर्थोपदेश आजेवनी वर्त दुसरो ना शास्त्र्या मदलो एकलो आजेवनी वर्थोपदेश संवसारांत कोणूच तुका दिवंक शकना भियेनाकात बरो अणगाला वर्थोपदेश खंयचो तो शास्त्र्या मदलो एकलो देखून शास्त्री तेवून विचारता मिस्त्री कडेन कितें म्हणून जेजू साधू सेवा लागीं करतालो त्या तर्काक कान दिवन आसलो जेजून तांकां सरकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो शास्त्री येवन मेळटा मेस्त्रीक जेजूक उपादेशा पैकी पयलो खंयचो साबार उपादेश आसात साबार काम आसात खंयचें गरजेचें साबार सेवा आसात खंयची गरजेची ह्याच जाग्यार ये वो पयलोच जावन दी वर्त आसलो वर्तच जावन दी ह्या फुडें आसता ह्या घडी येता ह्या घडीत वो आपले वर्तो आसा पळय पयलो आसा पळय तो दुसरो नाका तिसरो नाका चवथो नाका तुज्या ह्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत पयलो जायचे वर्त जायचे कितें तो जेजून ताका जाप दिली पयलो उपादेश आयक तूं इस्रायल म्हजे परजे आयक सर्वेस आमचो देव तो एकलोच धनी एकलोच तो तुजो धनी म्हजो धनी एकलोच तो आनी कोणाक तुमचो धनी करिनाकात सरस्पर एकलोच तो तुजो म्हजो आमचो धनी सगळ्या तुज्या काळजान देखून सगळ्या काळजान कितें व्हडलें काळीज आसा तुजें पळया काळजान पयलोच जागो ताका सगळ्या काळजान दुसऱ्यांक दिनाकात आसा जाल्यार इल्लोसो उरला जाल्यार सुटकेच्या रितीन सगळ्यांक कळीत जाला तो येता तो तुजो मांव येता इल्लो कोण चार वचून बसता बाबा एंड्रून एक बरो एक दाखलो दिलो ताज्या आनी तूं घरांत नेट्टा आसलें ती पिनून दोंपलो काडण्याक उंदीर भितर आयिल्लो खंय ते दोंपलो पडलेले आपणाक ताका जालें कित्याक दोंपलो काडला कोणें काडला मागीर सोदताना मागीर वय पियाव केला आनी हें केलां तें केलां म्हणटा कळ्ळें आमकां शांती म्हणालें खंय जानू वाळे कोण भितर आसा ताका सोदून काडून ताका मान भायर उडयला नाजाल्यार तो म्हणटालो तो आमकां भायर उडयता आसलो ताजीं पिलां काण काळजां दिल्लो तरी जागो तुवें आनी कोणाक दिला तर भाव भयणीन सगळ्या काळजान तुजो मोग करना जाल्यार आतां एक पती सगळ्या काळजान मोग करना जाल्यार आनी एकलो तिच्या जिवितांत येता एकलो घोव बायले सगळ्या काळजान मोग करना जाल्यार त्या जाग्यार आनी एकलो गोवासो आनी एकलो वता तुमी जाणात कोंकणींत कितें म्हणटात म्हणून त्याच प्रमाणे देवाचो तूं आनी हांव आमी सगळ्या काळजान मोग करिना जर एक
एक्क्या खंयच्या कोणच्या कोणाक दुसऱ्यांक आमी जागो दिला जाल्यार त्या रुपार 7 रुपार जावं दी 3 रुपार जावं दी एका सेवका रुपार जावं दी एका वडिला रुपार जावं दी एका इश्टा रुपार जावं दी तो येवन तो कोणशान बसता भाव भयणीनो देखून सगळ्या काळजान तुमकां देवाचो मोग करूंक सोडिना इल्लो मोग कोणाचो त्या मनशाचो इश्टा असो नाजाल्यार कोणाचो तुमी करनत रावतात आनी देवाचो मोग करूंक आमी सुकता सुलवता. देखून आब्राम कोणाचो इश्ट जालो? आब्राम कोणाचो इश्ट जालो? कित्याक? ताका दुसरे इश्ट आशिल्ले? दुसरे इश्ट आशिल्ले? जाकोबाच्या पत्रांत 2 आनी 23 कितें म्हणटा? जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 ताका कोण आशिल्ले ऐका? अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो. अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. ताच्या भावार्था वरवीं भावार्थ देवाचेर ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचे थंय पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हूण हांव सैत म्हणलें. तो देवाचो इश्ट जालो. देखून आमी म्हणटा जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगात दिता जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता. देखून ताका एकल्याक मात सगळ्या काळजान ताजो मोग कर. सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो आत्मो पळयान की देवसाराक जेजूचो आत्मो कितलो गरजेचो म्हणून दिसलो. ताजो आत्मो नाश करचे खातीर देवसारान ताका कितें केलें? लुकास एवांजेलिस्ट वाचो 4:5 आनी 6 सांगता. लूक चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 खाली सोम्याचो आत्मो आपणाचो करूंक तो कसली पुराय शिंत्र्यो केलता. ऐका लूक चॅप्टर 4 वर्स 5 and 6 कितें म्हणटा? उपरांत देवसारान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता. कित्याक हो अधिकार हो वैभव हो दाबाजो हो संभ्रम हे आचरण सगळो संवसारची ग्रेसकाय वडवीकाय सगळी म्हज्या हातांत आसा आनी म्हाका खुशी आसा. ताका हांवें दिव्येत. पूण तुवें कितें करी? जे तुजो आत्मा म्हाका दिचे. देखून तो कितें म्हणटा? तूं म्हाका नमस्कार करचे म्हळ्यार सरपट म्हज्या मुखार सरपट तुजो आत्मा म्हाका समर्पित कर. हांव तुजो देव म्हणून मानून घे. तूं म्हाका नमस्कार कर म्हणटा. थंय सरी तो पळय न्ही जेजू आत्मो आपणाक पळयता. पूण जेजून कितें म्हळें? जेजून ताका जाप दिली. सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. ताका आराधन कर, सरस्पराक आराधन कर आनी ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ना दुसऱ्याची. सगळ्या काळजान सगळ्या आत्म्यान एकल्याची सेवा कर, एकल्याकच आराधन कर. दुसऱ्या आमकां तकली बागय नाका. सभा जाणां तुमी तकली हेरां मुखार बागोवन ती सरस्परा मुखार तकली बागोवन सरस्परा सशीं गेल्यांत तकली बागयल्ल्यांक पळोवन तुमी तकली बागोवन आज अर्ध्या रंगपणान पडल्यांत. ती सरस्पराक वळखून सरस्परा मुखार तकली बागोवन नमस्कार करन सर्गाक गेल्यांत. तांणी कोणाक वळखून कोणाक तकली बागयली म्हूण समजून घेवच्या बदलाक आमी तांकां तकली बागोवन हें काम कोणाचें? हांगा वस्त्रेत वळ परचे वस्त्रेत वळ हांगा सारकें कळना. हांगा जेजू म्हळां ताका एकल्याक मात आराधन कर, ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर. सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार तुजो आत्मो देवाक भेटय. सगळ्या काळजान ताजो मोग कर, सगळ्या आत्म्यान ताका तूं नमस्कार कर आनी सगळ्या तुज्या मोनान 7 जाणां जायच्या मोनांत. आज हांगा टोळ्ळो पल्लो जाला भाव भयण. कोणे कितें सांगिल्लें देवाचें उतर आमी सत मानच्या बदला कोणें कितें सांगलें देखून तें हांगा मोनांत दवरन आज आमी सत नेना. जेजून कितें म्हणलें समारियाच्या स्त्रीक जुवास एवांजेलिस्ट 4:21 जॉन 4:21 आमी कोणाचें ऐका कोणाचें आमी सत मान दिजे. जॉन 4:21 कितें म्हणटा? जेजून समारियाच्या स्त्रीक म्हळें मुझे उतर सत मान, कोणाचें न्ही मुझे उतर सत मान बाय. आज कोणी येवन म्हाका कितें सांगता हांव सत मानिना, ताजे उतार हांव सत मानता. आनी थोडे आसा ताजे उतार तिरची म्हळ्यार कोत्ता गुंडोवन सांगचे न्ही. ताजे उतार सीद आसा, ताजे उतार सारकें आसा. रोमांकारां बरयल्या पत्रांत 10 आनी 8 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 8
पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तकच म्हणटा देवाचे उत्तर देवाचें तुजे लागीं आसा, तुज्या ओंठार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा आनी हेंसा मी परगट करता तें देवाचें उतर उत्तर. तुजे सांगात आसा, तुजे मुखार आसा, तुजे उजव्याक आसा, दाव्याक आसा, मुखार आसा, फाटल्यान आसा, तुज्या काळजांत आसा, तुजे सवय आसा. सांगलें खंयसर देवाक परगट जाता, खऱ्या निसा देवाची सुवार्ता परगट जाता, वळख जाता थंयसर. सगळ्या तुज्या मनान सत आमी जाणां जाता खंयसर काळजांत गे मनांत. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या दर्या. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्या. देखील साबार जाण तुमी बुकान बरोवन दवरतात. बुकान बरयल्लें आसा, काल अंडरलायन केल्लें पुरो आसा, काल म्हणटा कल्लार केल्लें पुरो आसा, हांगा कांय दवरुना तुमी. इतल्यो शिकोवण्यो बोब मान दिता, इतले दाखले दिवन दिता, समजोवच्या रितीन सोंप्या रितीन भुरग्यांक शिकयल्ल्या बरें आमी शिकयता, जाल्यार तुमच्या मतींत तुमी कसयनात, मनांत तुमी दवरिनात, देखून आज देवाचो मोग करूंक आमी शकना. सगळ्या तुज्या काळजान मोग कर देवा, सगळ्या तुज्या मनान. आयकोना ते तुमी काडा, तुमच्या बुकांत आसा Q7, ऐका Q7. सगळ्या म्हज्या काळजान मोग करता बापा, सगळ्या म्हज्या मनान आयकता तुका, सगळ्या म्हज्या सक्तेन नावाडता तुका, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान वाकनता तुका, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता जेजू, सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता जेजू, सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नावाडता जेजू, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका वंदिता जेजू, सगळ्या म्हज्या काळजान तुका वळखाता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या मनान तुका आशेता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका दिन वाचता आत्म्या, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका आवडेता आत्म्या. सगळ्या मनान ताजो मोग कर, म्हळ्यार जनान जावन ताजो मोग कर, ताका वळखून ताजो मोग कर. देवाचें उतर आयकोन सत सत मानून घेवन सत कितें म्हणटा स्विकार करून सताक तूं तुज्या मनांत घट्ट धर. हांगा काल निमाणी शिकोवन आशिल्ली रक्षक कवच म्हणून, सत जावं दी तुमच्या खमर बांद म्हणटात. तुका सत कळीत जाला जाल्यार, सत कोणी सेवा कळीत करना, देवाचें उतार कळीत करता जायत गी. त्या सेवकान सांगलें तें सत न्ही, देवाचें उतार सत. आनी कोणाक देवाचें उतार पाप जाल्यार एक उतार दन सत म्हण मान्य नाका, तर देवाच्या त्या एका उतराक जायत्यो कितें म्हणटात संकळी म्हणटा, कशें संकळेक घांस आसात तशें त्या उतराक जायते घांस आसात. देखून हांगा खाण दिता आमी, हांगा तावन थंय तावन हांगा तावन वाचतल्याक इतली भिरांतूप जाता. वो शिकोवन दितना आमकां वाचूंक नाका, साबार जावन वाचूंक मुखार येनात. ह्याच खातीर खाली एक उतार काण घेवन आमी तें चिविंग आम केल्ल्या बरी कावचें न्ही. सगळ्या मनान सत जावन जाय, संपूर्ण सत, फूल ट्रूथ, द होल ट्रूथ म्हणटा आमी. सगळ्या मनान ताजो मोग करा आनी सगळे तुजे सक्तेन. आतां ही सत कळिल्ल्या उपरांत आमची सकत कशी, उर्बा कशी, उमेद कशी, बाबा सुटसुटीत जाता आमी. त्या आर्किमिडीसाक तो सोदना करनासलो आर्किमिडीस, आयकलां तुमी आर्किमिडीस सोदना करतना ताका कितें सोदून काडटालो ताका मेळ्ळें, ताका रेका म्हणलो आनी नागडो धांवूंक लागलो खंय. ताका ताजें नागडेपण विनगेपण सयत ताका पडोवन वचूंक ना. म्हळ्यार सिक्कितू होक्कितू. म्हणजे त्या कन्नड आसा, तूं आयकला न्ही गे. बन्निरी केळिरे दिव्य वाक्यवा, बन्निरी ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ, ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ಜೀವ ವಾಕ್ಯವ, ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ. बोराजे भाव भयणी, खाली जन्म मात तुमकां दिल्ली जाल्यार जिवीत हांवें जोडूंक नातलें जाल्यार हांव आज म्हातारो जावन दांत बरें जोडून केस पिके जावन एक लाठी काण घेवन हें चलता आसलो.
जेन्ना तूं हें सत जाणां जाताय, देवाची वळख जाता, देवाचो तूं मोग करताय, आत्म्यान ताचें आराधन करताय, तुज्या मनाचो सत तुका सताची जन्माय तूं जोडताय, तुजी कूड हाळू जाता. मात्र न्ही, तुज्या कुडींत उर्बा उमेद वाडटा, सडटा, सगळी सकत तूं वापरताय, सगळी सकत तूं वापरताय त्या मोगा खातीर, ताज्या सेवे खातीर, ताज्या माना खातीर, ताज्या महिमे खातीर, ताज्या राजा खातीर, सुवार्थ खातीर, सगळी सकत तूं वापरताय. ना तुजें काम जालें वचून हांव कोणशा बसलो ना. हांव कित्याक तुमकां अशें सांग, तुमी जोडी जाय, तुमी जायचे म्हणल्या खातीर न्ही. हांव वचून जालें म्हणजे हांव वचून कोणशान बसता, म्हणजे काम जालें. पण देवाच्या मोगान बरलो, म्हाका आनीक अवकाश आसा, आराधन करचें अवकाश आसा, स्तुती करचें अवकाश आसा, विनवणी करचें अवकाश आसा. हांव ते वचून कुजना की कुमो करचें हें आसा, अवकाश आसा. हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. ह्या वस्त्रयात्रे वेळार पयले पटी हांवें सांगलें, आमच्या हातूंत गायन करच्या भावांक सांगलें, एक दीस म्हणी येया बिरमत, हर एका वस्त्रयात्रे वेळार 5 दीस सकाळीं सांज सातीन दोगांत गायन करतात, वयर सकला येतात, देंवतात, गायन करतात. तांकांय पुरासन आसा, तांकांय मस्त काम आसा थंय. बाबा रोशन तक्षण म्हणालो, 3 दीस हांव येता फादर म्हणालो, 3 दीस हांव येता फादर म्हणालो. आनी ताजें घर हांगांतल्यान भरती सुमार 50-60 किलोमिटर पयस आसा आनी गुरयेंत वयर सकला. आतां आमी उलोवन आसलें, आतां ताज्या दुवेक तो घरा सोडून आयला. ताज्या पयलें आमी ताज्या गाडये विशयांत उलयताले, ताज्यो बरें केदाळ की चावी गाडये कितें सोडटा खंय, बापा ती गाडये कित्याक सोडटा, कोणी की पळोवन ती गाडी व्हरूंक आसा. त्या दाळा शारान म्हणालें, गाडी कशी व्हरतली, थंय वचूंक वाट तामकां कळना, खंय गाडी व्हरतल्या कशें कळटली, खंय भायर येवचें म्हणून. तसल्या परिस्थितीन, तसल्या जाग्यार तो आसा. आज तो ताजी पतीन ताजो पूत हांगा आसात, त्या भुरग्याक रेचलाक एग्जामाक एकल्याकच धाडला. आनी पोरां विचारलें, केदाळा उठलोय, 5 वरां उठून 5 वरां भायर सरला, उठला पयलें 5 वरां भायर सरला. आनी हांगा बुधवार हांगा हांवें सांगलें, पयलें वच तूं, काळोख जाता वच ना फादर, आराधन जाल्ल्या उपरांत जेवण जावनी तो गेला. मागीर राती वचून पावणे 10 म्हाका ताणें मॅसेज केली, हांव पावलां फादर. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळे 5 दीस हांगा सैतानाच्या विशयांत उलोवन आले. हांवें सांगलें ताका, बाबा हांगा तावन घरा पावता मातसो स्तुती कर, नंतर वच बाबा म्हणलें ताका. जाल्यार घरा गेल्ल्या उपरांत ताणें पळयलें, ताच्या कारा भितर मोवाच्या मुसान तेंत पळी बांदल्या भितर, गाडये भितर देवसा थंय पोवन गेला. भावा भयणीनो, गाडये भितर खंय एक इड्यांत आसलें, तो मूस वचून आनी मूस वचून बसलें आनी ताच्या फाटल्यान पुराय गेले. देखून हांवें सांगलें न्ही, इल्लें इडें दिता, एक येता बरो दाखलो तुमकां, एक इडें दिता एकलो येता, ताच्या फाटल्यान मुस्तू लायनूच येता. सगळ्या मनान ताची वय, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो, देवाचो तुवें मोग करचो, मोग करचो. आनी तितलो मोग करतना तो कितलो मोग करता, मोग केला म्हजो मोग केला, बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला, बापान म्हजो मोग, पयलें तावन मोग केला, आजून पर्यान मोग, पयलें तावन मोग केला, आजून पर्यान मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला, बापा. जेजून सांगिल्ल्या उपरांत हो शास्त्री म्हण कितें करता पळय, पयलीं हांव सवाल केला, ह्या शास्त्राक हांव पिसो म्हणटा. पयलीं हांव सवाल केला जेजूक, आनी जेजून सांगिल्ल्या उपरांत हो शास्त्री कितें म्हणटा पळय, आयका. 4 जाण आमकां तशेंच ह्या शास्त्र्या बरी आमी, आयका. आनी दुसरो हो, तुजो करताय तसो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. आनी तुजो करताय तसो, तुजो तूं मोग करताय वय, तसो तूं पेल्याचो कर, चड करनाका, उणय करनाका. हांचे प्रास ओर्थोपदेश दुसरो ना, तवळ तो शास्त्री. तो शास्त्री म्हणटा, जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें. जेजू को सांगता पळय. पयलें सवाल केला कोणें, ते सवाल वाच, पयलें सवाल वाच 28 उपरांत 29. शास्त्रां भितर एकलो येता आनी कितें म्हणटा जेजूक, उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. पयलें सवाल विचारता. आतां तो म्हणटा जेजूक, सारकें सांगलें तुवें, तुका कळीत जाल्लें जाल्यार कितें घेवन सवाल विचारताय.
हांगा जेजू सांगले आपण सारकें सांगलें तुवें साबार पटी जेजूची येवच्या पयले आमच्या मतीन जायतीं सवालां आसात. जेजूची आयिल्ल्या उपरांत जेजू सारकें जाप दिता न्हू, सारकें सांगलें तुवें, सारकें कळ्ळें म्हाका. देव एकलोच देव एकलोच आणि ताचे शिवाय दुसरो देव ना. जेजू सांगच्या पयलें ताका देव दुसरो आसलो, ताजो धर्मी आसलो जुदेवांक. जेजूक ते वळखोंक नात, आतां वळखानात. देव एकलोच सगळ्या काळजान, सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, परतून तेंच रिपीट करता. सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या आत्म्यान आणि सगळे सक्तेन सक्तेन तासो मोग करसो. मोग करचो. आणि आपणा बरीच पेल्यासो मोग करसो. हे सर्व होम बेटवण्या आणि बलिदाना प्रास कितल्याकी वर्ते. आतां पळय हांगा जेजू सांगलेंच तो स्वीकार करता. देखून सत म्हणून मानून घेता. देखून जेजू कितें म्हणटा ता निमाणी वळू ताची जाणतिकायेची जाप. देखून हें तुका समजताना जेजून कितें सांगलें तें सत म्हणून तूं मानून घेताना देवाच्या उतराक तूं कालतीमान घालताना जेजू म्हणटा तूं देवाच्या राजात देवाच्या राजात पयस नाही. देवातावन तूं पयस नाही, ताच्या राजातावन तूं पयस नाही, ताच्या बेसांवातावन तूं पयस नाही, ताच्या आदारातावन तूं पयस नाही, ताच्या कुरपेतावन तूं पयस नाही, ताच्या काकुलतेतावन तूं पयस नाही, ताच्या सक्तेतावन तूं पयस नाही, ताच्या आत्म्यातावन तूं पयस नाही, ताच्या उजवाडातावन तूं पयस नाही, ताणें कितें बसलां त्या जिवितांतावन तूं पयस नाही. हें जिवीत जितलो चड आमी ताजो मोग करता तितलो चड आमी ताजो आदार आशिल्लो करपा जोडटा. हांवें तुमकां सांगलें न्ही पयलींच्या रितीन मंदिरांत एकलो आयिल्लो 3 पटी तो रे हर एक सोनवार सुखान येतलो. तो हांगा MCFान काम करतालो. ताणें खुद्द म्हजे कडेन येवन म्हणलें, फादर जेरी दिल्लें पळय देवान तुमकांच दिलां, एकल्याकच दिलां न्ही, आमकां कितें दिवना म्हणलो. कितें दिलां म्हाका म्हळें, कितें दिलां न्ही जानवां हें सगळें मांडून हाडूंक, हें सगळें बांदून हाडूंक मात न्ही, हांगा आलतारे अशें उतार दिवंक, अशें गायना करूंक, अशें कंथारांक घडोवंक, अशें सगळें एडमिनिस्ट्रेशन पळोवंक, अशें कोणा कडेन विचार नासतना पुराय चलोवन व्हरच्या खातीर आर्थीक कितें म्हणटा ती कोमोक जोडूंक हें कशें दिलां, तुमकांच दिलां गी म्हणटा. हांवें म्हळें ना तूं काय दिता, कित्याक दिवना म्हाका, हांवें ताजो मोग केल्या बरी तुवें ताजो मोग कर, तूं काय दिता. हांवें ताजो मोग केल्ल्या बरी, हांव ताका वळख केल्ल्या बरी, हांवें ताजी सेवा केल्ल्या बरी, हांवें ताजी स्तुती केल्ल्या बरी, हांवें ताका प्रगट केल्ल्या बरी, हांवें ताका संपूर्ण तरा सगळ्या संवसाराक उगडापी केल्ल्या बरी, तुवें कर, तूं काय दिता आनी तुमकांय दिता. देखून हांवें संवसारांत हांव जोडिल्लें नाही आहे, म्हज्या तरबेतीत हांव जोडिल्लें नाही. खुशाल म्हणून चिंतात की तुमी 31 वर्सांत आनी 5 जाग्यार येते व्हडलें कितें म्हणटात हें मांडून हाडलां, चलोवन व्हरता. कोणाय कडेन येतोळ पर्यंत 31 वर्सांनी कोणाय कडेन तुमचे कडेन कोणा कडेन विचारलें आसा की दिया दिया म्हणून. त्या भुरग्यांनी 1 रुपयान देवाचो आदार जोडलो. हांवें म्हज्या भावार्थान म्हज्या देवाचो आदार जोडला. कित्याक म्हजे कडेन 1 रुपय नातल्लो, म्हजे कडेन 1 रुपय नातल्लो. त्या धाकट्या भुरग्यान तुमी आयकलीत काय म्हणून दाखलो 1 रुपयान ताणें देवाचो भरपूर आदार जोडलो आनी हांवें म्हज्या भावार्था वरवीं देवाचो आदार जोडला. ओझेया कितें म्हणटा आयका आतां. ओझेयाचो बुका वचोर 14 2 to 10 पर्यंत. ओझेया चॅप्टर 14 and verses 2 to 10. पाताक रडाप आणि देखून पयले पाताक रडा, देवाक वळख कानातलेल्याक रडा. देखून आमी म्हणटा रड रड पाताक तुजे रड, फाटलें जिवे तुजे रड, रड रड पाताक तुजे रड, फाटलें जिवे तुजे रड. पात वायटा करून सदांच पाड, वायटा करून सदांच पाड, मुखास धरून सर्गी वाड, मुखास धरून पाट कर या संसाराक पाट कर, पयस कर देवसाराक पयस लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय, लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय, सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक. जितलो तूं देवाक लागीं सरता तितलो तो तुका लागीं सरता. जाकोबाचें पत्र 4:7. जेम्स चॅप्टर 4 verse 7 and 8. देखून
देवाक तुम्ही काल जया देवा काल जाया देवसाराक आड रावा देवसाराक आड रावा आणि तो तुमचे तावन आणि फळटलो देवा काल जाताना तो देव तुमका लागी येतलो देवसाराक आड रावतना तो तुमच्या तान फळतलो देवाक तुम्ही लागीं सरा देवाक तुम्ही लागी सरा आणि तो तुमका लागीं देव सरतलो तुमका लागी सरतलो देवाक तुम्ही लागी सरा देव तुमका लागी सरतलो आज तुमकांच तुम्ही विचारचे तुम्ही कोणाक लागी सरतात संसाराक गी वडिलांक गी सेवकांक गी संस्थ्यांक गी धर्माक गी जातीक गी इश्टाक गी बायलेक गी गोवाक गी पुताक गी दुवेक गी कोणाक भावान सांगताना तुम्ही ऐकले मग मनशाकडे कशें उलोवचें म्हण कळना म्हणालो ऐकले तुम्ही विक्रमान सांगताना खरेंच ताका मनशाकडे उलोवंक कळना देखून आज देव ताजे मारिपात उलयता खरेंच ह्या भावाक मनशाकडे उलोवंक कळना ताणें मनशाकडे उलयलें हांवें पळोवना हांवें खरें सांगचें जाल्यार हांवें विसारचें या हांवें सांगाचे शिवाय ताणें जावन म्हजे कडेन विसारलेलें ना या म्हाका सांगलेलें ना तो मनशां कडेन उलयना देखून भाव भयणून ताचे मारिपात देव आमचे कडेन उलयता जितले आमी उणे मनशां कडेन उलयता तितलें देव आमचे कडेन उलयता हें मानून घेया आज आनी पळया वैगिनीक पळया उतर तितले आमचे भाव कितले शांत जाल्यात ते जाय जाय कोणा कडेन उलोवंक वचनात देखून तांचे मारिपात देव आमचे कडेन उलयता फळ्यान घे आज आमकां कशें तयार करता भायल्यान परिस्थिती बिगडल्या पूण हांगा भितर आमकां कशें देव तयार करता पळया आनी की आमी जोडीचे आनी की आमी आपणायचे आनी की आमी ताचे ते आसा बाबा ताच्या भंडारांत कितले आसा तुम्ही चीत दिल्या गे कीर्तन 130 आनी 6 Psalm 136 तातूंत 25 कितें आसात वर्सस आसात 25 वाक्य आसात आनी हर एका वाक्या प्रमाण 25 फावटी बरयलां तें Psalm 136 25 फावटी बरयलां तासो मोगू ससनाक थाकता तासो मोगू ससनाक थाकता तासो मोगू देखून ते वासेन हांव वाचतां तुमी खाली तासो मोग ससनाक थाकता म्हणा तितल्यान जायत गी हांव खाली वाचताना तुम्ही कितें म्हणाचे ताजो मोग ससनाक थाकता उरलें तुमी म्हणा नाकात हालेलुया सरस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो देवाच्या देवाक अर्गां दिया धन्याच्या धन्याक अर्गां दिया एकलोच तो असर्यां करता जानवान ताणें मळाब रचलें उदकाचेर ताणें पृथ्वी स्थापीत केली व्हड दिवे ताणें रचले दीस चलोवंक सूर्यो रात चलोवंक चंद्र नखेत्रां इजिप्ताच्या मालगड्या पुताक ताणें जिश्टी मारलें इस्रायलाक तांचे मदलो ताणें भायर काडलो बळवंत हातान उबारलेल्या बावळ्यान तांबडो दर्यो ताणें दोशी केलो ताच्या मदल्या इस्रायलाक ताणें उतरायलो ताणें फाराव्याक ताच्या सैन्या सवें बुडयलो आपले परजक अरण्यांतल्यान ताणें चलोवन व्हेली व्हड रायांचो ताणें संहार केलो बलिश्ट रायांक ताणें जिवशी मारले आमोरीतांच्या राया सियोनाक बाशनाच्या राया ओगाक तांचो देश ताणें दायज करून दिलो आपल्या सेवक इस्रायलाक दायज करून तो दिलो आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो आमच्या दुश्मनाच्या हातांतली आमकां सोडयली सगळ्या प्राण्यांक तो पोसता सर्गींच्या देवाक अर्गां दिया कितलीं खाराणां आसा ताजो मोग करूंक ताची स्तुती करूंक ताका अर्गां दिवंक ताची सेवा करूंक आनी ताका वळखूंक ताका जाणा जावंक आनी ताका महिमा दिवंक देखून आज कित्याक आमी पडल्या आतां सांगता ओझेया सांगता कित्याक तुमी पडल्यात कित्याक तुमी उठानात कित्याक तुमी परजळीत जायनात कित्याक तुमी जैतेवन जायनात कित्याक तुमी धैर्यादीक जायनात आतां एक ओझेया चॅप्टर 14 and verses 2 to 10 इस्रायेला सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी परतून ये पयले फाटी येवंक आमी सुकल्या देखून वेचीक फाटी येयलो देखून ताका राखोन आसलें जिवीत दाबाजाचें जिवीत मस्तेचें जिवीत न्ही संतोशाचें जिवीत बापाच्या मोगांत रावचें जिवीत बापाच्या सांगाता रावचें जिवीत बापाच्या एकवटांत रावचें जिवीत कितें बापाच्या आतां तें आपणाचें म्हूण चिंतून खावन जेवन दादोशी जावन बापा सवें रावचें जियोचें जिवीत
एक सरस प्रासशी येवंक सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये, फाटी आणि कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय. आम्ही आमच्या अपराधावर वेल पडल्या म्हणटा देवाचे होतं. आज आम्ही पडूल्या तर, आम्ही चलवाल्या तर, आज आम्ही भियेल्या तर, आज आम्ही कितें म्हणटात आनीकी पिडेस्त जाल्यार, आमी आनीकी काले म्हणटात ह्या संवसाराचे गुलाम जाल्यार आनी कोणाचे दालाली जाल्यार आमच्या अपराधा वरवीं, आमच्या पातकां वरवीं. पळय न्ही भाव भयणी, तुज्या म्हणजे आमच्या आमी चिंतू पुरो ही पातकां न्ही म्हणून, पण देवाक वळखताना तें पाताक म्हणल्यार तुका समजता. संवसाराचे तूं न्हीत आदारताय, देवाचे तूं न्हीत आदारी नाही, त्या दाळा तुका देवाक वळख काडल्या वेळार तुका कळटा तूं पातकांत आसाय, तूं ताच्या भियान आसाय, तूं ताका मानवाच्या खातीर आसाय. पाताक ते अपराध भावान जाणात की तुमी. कोणी म्हाका भियोन तुमी देवा सशी येवंक गळाय करता जाल्यार तो अपराध तुमचो. कोणाक भियेसय, कोणाक भियेसय. देवाक भियोन आमी येचे न्ही खंयच्या सेवकाक. आनी सांगिल्ल्या उपरांत आमी येना जाल्यार तोय अपराधच. तुजी खुशी करतना तो अपराध, तुका जाय जाल्ल्या प्रमाणे तुजी येता तो अपराध. तो कोण म्हाका सांगू, आमी कोणी तो सांगता, ताणें सांगिल्लें तूं आयकना जाल्यार अपराध. आज हर एका वेळार तुजी खुशी करतना ह्या संवसाराक तूं पाटी वेता न्ही, हें तुका कळजे. तूं पडताय, पडलाय मात न्ही आनीक पडताय. तुमच्या अपराधा लागून तुमी पडल्यात. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्प्रशी परतून येवन म्हणा. देखून आनी वेचीक पुतान कितें म्हळें, सांगूंक जाय ती उतरां घेया. आतां आपल्या बापायसाची वेचीक पूत पाटी आयल्या वेळार ताणें कितें म्हळें आयका. मागीर हांगासर पाटये लुकास एवंजेलो वाचो 15 वर्स 17 and 18. लूक चॅप्टर 15 वर्स 17 18 कितें म्हणालो वेचीक पूत. शेकी ताका बूद शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापयच्या घरान कितलेशे सांबाळाचे मनीस ता दोशी खाऊन आसा जेवण आसात आनी हांव हांगा बुकेन मरता. हांव आतांच सुटोन म्हज्या बापयसरशी वेता आनी म्हणटा. आतां कितें आयकलां तुमी, सांगूंक जाय ती उतरां घेया. हांगा वेचीक पूत कितें म्हणटा, हांव आतां सुट्टा आनी म्हज्या बापयसरशी वेता आनी म्हणटा. कितें सांगूंक जाय ती उतरां, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध, देवा विरोधी हांव, तुजे विरोधी हांव, हांवें पाप आदारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्हय. देखून आमी म्हणटा न्ही तें आदल्यांचें कंतर, पापिया निर्भाग्या पापुना सांशे आचा सासान पापिया इम्पेर्नोक वेशी. आदल्याच्या मालगाड्यांचें कंतार, बाप खरेंच मान तो सुखान आसतना हर एका दिसा सकाळीं उठून येंत सुरू करतालो. हें आयकून तरी आमी उठतले भियान. एक तें आनी एक कंतार हांवें तुमकां खंयचें तें उठा नाटलं, उठा उठा प्राणिया सांडा सांडा वो संसार माया पाठ करुणी येया वळखा जेजू. हें आनी एक कंतार आमकां उठोवंक. कोण उठाना अशें म्हणटाना, कोणाची न्हीद सुटाना अशें म्हणटाना. आज भाव भयणीन आमकां कितें केल्या संवसारान आमकां ह्या देवाच्या एकवटांतावन उजवाडांतावन ह्या देवाच्या सत्यतान आमकां विंगड केला. जितले आमी ह्या संवसाराक पयस दवरता तितले आमी देवसाराक पयस दवरता. हांगा सुटकेच्या रितीन सगळ्यांक कळ्ळां 50 जाणां आसलीं आनी आमकां 5 जाणांक जाय 50 आनी 5 जाणां. जितले आमी ह्या संवसाराक पयस दवरता तितले आमी देवसाराक पयस दवरता. आनी देवाक लागीं सरता आनी देवाचें राज हांगासरच आमी जोडटा. आतां वाच मुखार. आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. अपराध काडून उडय, बापा लागीं मागा, रडा. तुमची पातकां कोणा कडेन सांगून बगसानात भाव भयणीनो. आज मनशां कडेन जावं पळय तुमी सांगून भोंवतात हांवें अशें केलें तशें केलें. ना, देवाचें उतर सांगता जुवांचें पयलें पत्रा वचोर 1 वेळा 8 आनी 9 पयलें हांवें वसाचें आनी कोणा कडेन तो वेचीक पोती येवन बापा मुखार म्हणटा, बाबा देवा विरोधान तुजे विरोधान चुकलो म्हणटा. तशेंच हांगाय देवाचें उतर कितें म्हणटा, जॉन चॅप्टर 1 वर्स 8 and 9. आमचे तें पाताक ना म्हूण आमी 1 John chapter 1 verse 8 and 9. ओके.
आमकांच आमी फटयता आमचे ते पाताक ना म्हणटा तर आमचे ते अपराध ना म्हणटा तर ना आमी सारके आसा म्हणटा तर आमी आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे ते सत ना म्हण त्या दाळ आमी सत ना आमच्या मनांत सत ना देखून सगळ्या मनान आमी देवाक आराधन करूं शकना पूण आमची पातकां आमी वळखो पूण खरेंच चिंतनांनी शब्दांनी बोगनांनी करण्यांनी केल्ली सर पातकां तूं वळखता जाल्यार तुज्या मनांत कितें कुशतेपण आसा देखून आमी सांगलें बक्षी म्हाका म्हजी चिंतना बक्षी म्हाका म्हजी उतरां बक्षी म्हाका म्हजी पातकां म्हाका बक्षून नितळ कर देखून वास पूण आमची पातकां आमी वळखो जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो आमची पातकां वळखून जाल्यार लिपोवन धरल्यार आमची पातकां बसनात कोणा मुखार वळखाची त्या सुंकागारा बरी अर्दें बडोवन मग तकली उकलूंक सय ताका भिरांत दिसली न्ही त्या फारी जेवा बरी खंय देवाळाक गेले दोगी वय मू सो सुंकागार खंय आसलो फाटल्यान वय मू तकली उब रावंक थंय ताका धैर्य नातलें अर्दें बडोवन कितें म्हणटा म्हज्या पातक्याची तशें हांगाय कितें बडयलां तुजी पातकां तूं वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत विश्वासी देव नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो हांगा परच्या सुटकेच्या रितीरे वेळार बाबा अँड्रोनेक बरें उतार दिलें आंजानी केल्ल्या पातकाक तांकां बगसाने ना ह्या फुडाय ना आंजानी केल्ल्या पातकाक बगसाने ना तांकां कितें बांदून सगळ्या काळोखाच्या भुयांत गेल्या म्हणटा देवाचे उतार पूण आमी केल्ल्या पातकाक आमकां बगसाने आसा जेन्ना आमी आमची पातकां वळखता त्या आंजानी तांच्या पाताक वळखल्यार तांकां आनी बगसाने ना एक मतीन दवरा आनी मेल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची पातकां वळखोंक आमकां अवकाश ना कित्याक ते लाजारा बरी आमी आब्रामाच्या गोपांत ना जाल्यार त्या ग्रेस मनशां बरी पाताळांत खंयच्या गंधकाच्या सरोवरांत थंय उलो मारल्यार जायना तुम्ही हांगा आसतनाच जेजूक उलो मारा तुजी पातकां तूं वळखताय जाल्यार नितीवंत आनी विश्वास म्हणलो देव कितें करता आमची पातकां बगसून आमची पातकां बगशिता आमकां सर खोटेपणांतलें नितळ करतलो देखून पातकां वळखुची गरजेची देखून देवा सशी येया तुमचे अपराध स्वीकार करा बैला बदला आमच्या ओंटाच्या उतरांनी केली देवाक तुमचे बैली नाकात बोकडे नाकात बोकरे नाकात कोंगडे नाकात कोंबे नाकात म्हज्या जल्मा दिसा हो भाव स्टॅनी आनी ताजी पत्नी प्रिसिल्ला म्हाका विश करूंक आयली ती आनी फुलांचो बख्खो हाडून आयली फादर आमी तुमचे कडेन कांय हाडूंक ना म्हणाली आनी सांगलें तुमची खाणीक म्हाका नाका तुमीच म्हजी खाणीक म्हाका म्हळें आज भावा भयणीनो पोर म्हजी मामी सरली हांव वचना मरना पूण हांवें लायव्ह पळयलें कितें फुलांची रास कितें जेले खाण पुरो जाला ताका कोणाक तें काडटल्याक मेल्ल्या मनशाचो मोक्कन कितें फायदो मेल्ल्या मनशाक फुलां दिवन दी तुरे दिवन दी रीत म्हणटा आमी तें दिवन दी आनी कितें फायदो मेल्ल्या मनशाक तुजी फुलां जाय गे मेल्ल्या मनशाक तूं जाय गे मेल्ल्या मनशाक तुवें थंय आयिल्लें जायचें गे ताका कळटा गे तिका कळटा गे तेंच ती एक सूर्य आसली ना भुरगीं तिचे सांगता ना कुटुंबाचे तिचे सांगता ना दरी तिचे सांगता कशें तिणें सोडून गेली कुटाम आनी तिजे इतल्याक गेली निमाणें तेंच जालें तिजे इतल्याक ती आसली हें आयकोन न्ही म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक कळोवन दी आज मेल्ल्या मनशाक फुलां खंय तुरे खंय रीत खंय आनी कितें खंय ताच्या पयलें वचून तांकां जीव आसतना दिया कालेंक म्हणटात फळां दिया या फ्रुटां दिया नाजाल्यार तांकां कितें गज आसा तें दिया या पण मेल्ल्या मनशाक एकच एक फूल घालूंक वचनाकात तो मोग न्ही मोग दाखोवंक आसा जीव आसतना दाखया न्ही
हे आयल्यात अरियपट येताना गोंयांत येताना वरत तो मोग घेऊन ते येतात. काल आयल्यात काल येताना दोरिल्ली मास्टली हाडून आयल्यात. तांच्या घरा जाल्ले कितें ते म्हणटात कळ्ळें सांगो मुस्का सांगो घेवन आयल्यात, तरकारी घेवन आयल्यात. पण देवाच्या शेतान तेंय गरज ना. मनशाक जावं पुरो आमचो मोग आमी वस्तूंनी दाखोवंक पडटा. पण देवाच्या शेतान हांगा बरें येयलां, तुमचे बैल म्हाका नाकात, तुमचे बोकरे म्हाका नाकात. कितें बरें येयलां वाचतें असिरियाच्यान न्ही पोरतून वाच. बैला बदला बैलां बदलाक, आमच्या ओंटाच्या बोकऱ्यां बदलाक, तुमच्या पोलां जेल्या बदलाक. देवाक जाय तुज्या म्हज्या आमच्या वंटाची स्तुती. देवाक जाय तूं आनी हांवें केल्ली ताची स्तुती. आयजाय 41 वर्स 43:21. आयजाय 43:21 कितें म्हणटा आयका. आयजाय 43:21. जी परजा हांवें मुजे पासोत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगट. म्हजी परजा म्हजी स्तुती करूं. एकदा आमी म्हणटा स्तुती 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 आराधना हालेलुया हालेलुया आराधना. स्तुती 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 आराधना हालेलुया हालेलुया आराधना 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 आराधना. स्तुती केल्ली जायची. ह्या एका जाग्यार मात तुमकां पयलें ताणें सांगलां देवाक आमच्यो काणी नाकात. बदलाक रोमन्स 12:1 सांगता. रोमन्स 12:1 एक जिवें बलिदान तूं जावन तुकाच तूं ताका भेटय म्हणटा. देखून ताणें तें कंतार केल्लें. वाच तूं पयलें. तर बाबानो देवान आमचे वय दाखयलेले व्हड काकुळटी सोक डासकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानतात आसलें एक पवित्र जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी. तुमकांच तुमी एक बलिदान जावन देवाक समर्पण दिया. देखून तें हांवें कंतार केल्लें. जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडलं हांवें करें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें कानीक जावन दिता संतोषान भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करयेंदा. हस्त्या तोंडान हाडलं हांवें करें बलिदान. मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिकी. घे बापा स्वीकार कर घे बापा कानिकी. कळीज म्हजें अर्पिता व्हडा उल्हासान वडवीक तुजी गायता वर्त्या दाबासान. गितां गायनांनी करता तुजें आराधन. सर्गा संवसारांत बापा जावं तूं. ताका जाय आमची गितां आमची स्तुती आमचें आराधन आमचो नमन आमचो प्रणाम. हें करा न्ही गे भाव म्हण. कसं जाता कितें करूं. कसं आसा कितें तूं पयशे दिवंक काय ते मोल बांदूं काय सांगा. ताका वळखल्या मात सगळ्या काळजान म्हणून शकते ना ज्ञान आमी करूंक शकता. आमी ताका आनीक वळखोंक ना देखून आमच्यो कुडी अस्कस जाल्यात. हात वयर वसनात ताळे भायर येनात. जायगी नाका आमी तांणी शिकयलें आमी मुखारसून व्हेले. हांगा पळया न्ही दीस वेता वेतान देव आमकां दाखोवन दिता कशी आमी ताची स्तुती करची, कशी आमी ताची आराधना करची, कशी आमी ताची सेवा करची, कशी आमी ताचे उतार आमी प्रगट करची, कशें ताचे उतार आमी आयकची, कशें दाखोवन आसा सगळें. मुखार वास मस्त आसा. असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जाय. बरें येयलां कोण्या वरवीं तुजी म्हजी आमचें सडवण करूंक जायना. तुजो म्हजो सोमी सडवणदार एकलोच. एफेस घरां पयल्या पत्रांत आनी आवाज 4 आनी वळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा आयका. तुका आसा एकलोच सोमी म्हणटा देवाची. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी. तुका म्हाका आसा आमकां एकलोच सोमी. देखून आसिरियाचे न्ही आनी कोणाचे न्ही सिकेरींक गेल्यांनी ह्या सोजांक केल्यांनी लोबांक केल्यांनी आनी कोणी रेबेलांक केल्यांनी आनी कोणा पिंतांक गेल्यांनी तुमची सोडवण करूंक जायना.
कोणावरी तुजी म्हजी आमची सोडून करूंक जायना तुका आनी म्हाका आमकां असो एकूच सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्त आमकां हर एक दिसा देवन एकलोच सोमी देखून आश्चर्याच्यान तुजी सोडूंक करूंक जायना घोड्याचेर आमी आनीक सवार नाका आमचो अंकार नाका ह्या फुडां गोडे नाकात आमकां बदलाक जाय जाल्यार गाड हांव एक सोदा जेजून सोदिल्ल्या बरी जाय जाल्यार गोड्या वयर आमकां सवार करूं नाका हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप नाका म्हजी पदवी म्हजो अधिकार म्हजो म्हजें राज म्हणलें नाका गोड्याचेर आमकां आनी सवार करूंक नाका आमच्या हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची आनी खंयच्याच तुज्या हातांनी केल्ल्या वस्तूक तुज्या दोळ्या मुखार दवरनाका ओ म्हजो जागो हें म्हजें बिल्डींग हें म्हजें घर हें म्हजें साधन ह्यो म्हजो व्यापार हें म्हजो वहिवाट ना केदींक तुज्या हातांनी केल्ल्या खंयच्याच कृत्यांक तुज्या दोळ्या मुखार दवरी नाका दवरता जाल्यार तुका देवाची सेवा करूंक जायना स्तुती करूंक जायना ताजो मोग करूंक जायना ताका महिमा दिवंक जायना इतून पर्यंत की हांव आनी तूं आमचे मंडळ काल म्हणटात आयडेंटिटी आसा आनी ती आमी पाहिजे हांव याजाक तूं लायीक आनी तो कोण व्हडलो राई आनी तूं कोण गुलाम ना देवाचो मोग करतना देवा मुखार तूंय तसो हांवूय तसो आमी सकयल एकच देखून हांगा काल देवाचें उतर दितना हांव तुमच्या मुखार म्हज्या याजाकपणाचें काम हांव करनासता ताजे भायर हांव तुमचे सांगातात तसा तुमकां सांगाता घेवन तसा देखून आज तुज्या हाताच्या कृत्यांक तूं मुखार दवरी नाका तुजे थंय अनाथांक दया लाभता बदलाक जेजूक देवाक वळखल्या वेळार तुजे मारी पात खरेंच आज अनाथांक आदाय कोणातावन सहाय कुमो कोणातावन देवाक वळखल्या भाव भयणीतावन मात्र मेळटा संवसारी मनीसात पळय तांचे कडेन कुसता जाय जाल्यार काल म्हणटा रस्त्यार उडयतात खाना तयार करून ते कुसयतात वडोल सांगलें न्ही वडोल कोणें सांगलें भावान ते आमी वडोल न्ही ब्रेकफास्ट करतना भाऊ ऑर्लांडो म्हणालो गोंयांत सुन्यांक घालतात खंय ताका तो म्हणालो त्या सुन्यांक रांदून ह्या खाण दिवच्या बदलाक कितले दुबळे धाकटे आसात तांकां खावंक ना जेवंक ना अनाथ आसात विधवे आसात आनी तांकां कितें म्हणटात आदार नातले आसात तांकां दिया म्हणून आज आमच्या कर्नाटकांत जायते कडेन सुन्यांक खावंक घालतात तेंच कोणी येवन तांचे सुन्यांक म्हणून तयार केल्लें खाण तांच्या हातांतलें खाण खेत जाल्यार ताका मागीर मारून उडयतात देवाक वळखल्यार मात्र अनाथांक आमचो आदार मेळटा गरजेवंतांक आमचो आदार मेळटा विधवींक आमचो आदार मेळटा नाजाल्यार खंडीत ना देवाक वळखनातले कोणूच कांयच करूंक वचनात भाव केल्यार तांच्या अहंकारान कित्याक हांगा वचतले त्या वेळार बऱ्यांतले बरी एक साक्ष दिली एका भयणीन तांच्या पुताक आसलो इश्ट त्या इश्टाच्या बापायन तो ज्योतिशी असलें घर बांदलां आनी रावळ्यार खंय रावळ्यार बांदलां देखून ह्या ज्योतिशाच्या पुताचो कोण इश्ट आनी सो पूत देखून पुतान सांगलें की मम्मी डॅडी तुमी येया म्हज्या इश्टान आपयलां घरांत वकाल आसा ही गेली हांगा त्या दीस रडल्या ती भयण हांगा हांवें सूख केली सोम्या थंय गेल्ल्या उपरांत कळ्ळें म्हाका सोम्या ज्योतिशाचें घर म्हणून कितल्यांक फोट मारून ताणें हें सांगून पयशे कामावन आज व्हडलें रावळ्यार बांदलां आनी ताज्या त्या सुखांत ताज्या त्या कार्यांत आमी भागीदार जाल्या हांवें पाताक आदारले सोम्या म्हणून हांगा रडल्या ती भयण आसा बाजारांक हें कळीत ना जायतो लोक आसा हेरांक लुटता आनी इल्लेशें दान धर्म करता तें दान धर्म तो सोर्या माल कोणें लुटल्लो पयसो हांवें हाच्या पयलीं जायते फावट सांगलां हांगा तुमच्या अन्यायाचें कितेंच तुमी हाडलें नाकात अन्यायान जोडुल्लें कितें आसा कितें सांगा ह्या बास्केटीन जावं दी ह्या देवाच्या कामाक तुमी दिनाकात तो रक्ताचो पयसो कशें दुजा आसान वचून पळय तिसनांनी वचून देवाळांत उडयलें तांणी कितें म्हळें आमकां कांय पडोवन वचूंक ना पूण त्याच तिसनांनी तांणी कितें घेतलें एक गादो घेतलो आनी त्या गाद्याक तांणी नांव दिलें
रक्त असो गादो देखून तुमचे कोणाचे कष्टांचे पैसे वय जाल्यार मात्र तुम्ही देवाच्या कामाक दिया. कोणे लुटुल्ले चोरुल्ले नागयल्ले आनी कोणा पळय बांदून अन्याय करून हाडिल्ले ते दिनाकात. आनी तशें दिला जाल्यार तुमकां दुसऱ्या वाटेन तुमचे कडेन आसलें परत सत्य नासतलें. म्हजो देव दुबळो न्ही देखून हांव ग्रेस्तांक केदाळे मुखार दवरिना. ते पयशे तांच्या कश्टांचे पयशे न्ही, ते तांच्या घामाचे पयशे न्ही, ते तांच्या वावंटीचे पयशे न्ही, ते हेरांक अन्यायकान लुटून जोडिल्ले पयशे. त्या पयशांनी देवाक महिमा जायना. बदलाक तुवें कश्ट काडले त्या कश्टाच्या वावंटीचो अन्याय अनाथांक विधवीक आनी कोणाक हांव तांच्या विश्वासीपण पयस करता. तेच दाळा तेच आपल्या देवाक वळखल्या प्रमाणे ना अविश्वासपण ना कितें म्हणटा अन्याय ना अनित ना कितेंय कितें म्हणटात 2 नंबराचो धंदा ना. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो. म्हळ्यार न्ही देव म्हणटा न्ही ताजे पाटी आयल्या ताजे उतरा प्रमाणे जी आयला ताका मानता तें तुवें केल्यार हांव तांचो मोग करतलो. आनी देखून देव तुजो मोग करता जाल्यार गोंयकार केदार म्हणटा जेजू म्हजो मोग कोत्ता, जेजू म्हजो मोग कोत्ता, म्हजे समे आसा जेजू तो म्हजो मोग कोत्ता, जेजू म्हजो मोग कोत्ता, जेजू म्हजो मोग कोत्ता, म्हजे समे आसा जेजू तो म्हजो मोग कोत्ता. हय ताणें गायताना कोत्ता म्हणटा करता म्हणून आमी म्हणचें. तांणी गायताना कोत्ता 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 म्हणटा करता म्हणून. जितलो चड तूं ताजो मोग करताय तितलो ताजो आदार आशिर्वाद कृपातून जोडताय. हांव तांचे कितें म्हणालो सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या काळजान खंय देव ताच्या सगळ्या काळजान तुका मेळूंक येतलो. हांव तांचो मोग तो करतलो. तुजो मोग करतलो. कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस पाटी आयल्या उपरांत राग ना भाव भयणीनो. हांगाय कोणी पाटी येवंक कुशी व्हरतलो आमकां राग ना आमकां मोगूत तो आमकां संतोश जाता. ऐका जाल्यार सारकें ऐका गेल्ली हांगातून गेल्ली सारकें ऐका. तुम्ही आज संजेरी चुकोन ऐकताना सारकें ऐका हांगातून गेल्ली. तुम्ही हांगा फाटी येता जाल्यार बापान तुमचो मोग केल्या तांच्या वनी त्याच मोगान आमी तुमकां स्वागत करता स्वीकार करता आनी तुमकां हांगा मोगान धरता. हांगा आमचो भाव रॉकी हांगा तो आयिल्ल्या गडेजान कितल्या जाणांनी ताका खरो मोग दाखयला म्हण दाखोवनूच आसात. आज फाटी येवंक जाय ते अहंकार सोडिना. तांणी फाटी येवचे बाबा जेरीसरशी न्ही, तांणी फाटी येवचे पुनारूर न्ही, तांणी फाटी येवचे डिवायन कम्युनिटी सेंटराक न्ही. ज्या जाग्यार देवाक महिमा जातात, ज्या जाग्यार देवाची स्तुती जाता, ज्या जाग्यार निष्पक्ष तरान आमी हांगासर एकामेकाच्या गरजान पावता. फाटी आयल्यार हांव तांचो आनीक चड मोग करतलो म्हणटा देव. आनी हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडटलो. पळा न्ही दो पडल्या बरी न्ही शिरांदर पावस दो पडलोच कळना. हब्बा कशें पळय फॅनाचे इल्ले वारें तरी तुमकां लागता. एसी गेल्ल्या वेळार खंय दो पडल्या शांत थंड. साळका भाशेन तो फुलतो. साळका भाशेन तुज्या भोंवतणी पळय सरस्वती मोग करता जाल्यार तुज्या भोंवतणी कितलेंय किचड आसूं दी, कचरो आसूं दी, गोबर आसूं दी, शेण आसूं दी, या कितलेंय मेळ्ळें आसूं दी, तूं साळका भाशेन 2 दिसां पयलें म्हाका म्हणटात फादर फादर थंय धवें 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 लिल्ली फुल्लां खंय पळयलें हांवें. तूं मुखार आसात मग तावारे वॉटर लिल्ली धवें धवें फुल्लां. पयलें सकाळी बंगो मात दिसतालो, दुसऱ्या शिल्लो वयर आयलो ताजे उपरांत बरोवन फुलोवन नासतलें. तेन्ना आमकां कस्ताल दिसना, आमकां केद दिसना, आमकां फुलुल्लें फूल मात्र त्या साळखा बरी तुमी फुलतल्यात. आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो. अशें रोंबाजी आमी देवाक वळखल्या अशें ताच्या मोगांत बरें ल्हानगी जेजू सोमी म्हूण तुमी स्विकार केलो जाल्यार कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 कितें म्हणटा. कोलोशियन 2 6 and 7 क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला तर ताची सवय जिवंक फुडें ताचे सवय जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचेर रोंबोन दवरा. देवदार रुखा बरी तुमची पाळा रोमतले म्हळ्यार आतां तुजी म्हजी पाळा आमची कोणा थंय रोंबाचे मातयेंत न्ही रेंवेंत न्ही. जेजू थंय खऱ्यांनी जा देवा थंय तुज्या भावार्थत्वारी तुजी पाळां भावार्थाची पाळां रोंबल्यांत, मोगाची पाळां रोंबल्यांत, मागीर कितें म्हणटात शांतीची पाळां रोंबल्यांत, विश्वासपणाची पाळां रोंबल्यांत. पुराय रोंबाजे अशें रोंबाजे की देवदार रुखा बरी तूं पाळां तो पाळांक घेतलो. नवे फांटे ताका फुटतले. ते जाल्यार नवे फांटे पळय आतां आमकां पळय जितलो सड आमी देवा समोर करता नवे आमकां उगडापेन जाता. नवे फांटे
आज विनवणी जाताले णव पॉंटो हांगा शेनवाराचे निरंतरी कितें जाता आराधन जाता जाल्यार 9 पॉंटो शेनवारा दनपारपर्यंत हिलिंग सर्वीस जाता जाल्यार तो एक आनीक 9 पॉंटो हांगा शिकोवणें तुमकां परतून परतून आनीक चड आनी चड सतां उगड्या बीन जाता ते परे 9 फांटे आनी ते 9 फांटे कितें जाला पुडटात ताजो मोग केल्ल्या वरी ताका वळख काडल्या वरी ताजे सची पाटी आयिल्ल्या वरी 9 फांटे पळतात आतां हांगा मात म्हणची ती नाकात तुमी ताजो मोग करता तुमी आसल्या कडेन तुमच्या घरांत ती पळया तुमच्या कृश्येचेर पळया तुमच्या कामाचेर पळया तुमच्या संबंदाचेर पळया तुमच्या पळयांनी गी मागण्याचेर पळया 9 फांटे पुरतले आनी कोणें ते फांटे पळोवंक ना विनवणेच्या मागण्यांत येवन बसा तुमकां मागणें करूंक जायना जाल्यार येवन बसा आनी पळया कशे फांटे पुटल्यात म्हणून फांटे पुटतले जैतून रुखाची सोबाय असते जैतून रुखाची सबाय काले फांटे मात न्ही फांटे दिसनात कितें आसा तर जैतूनाची पुराय कळ्ळें जैतून रूख पळयला तुमी ऑलिव्ह ट्री पळयला फांटे दिसनात तंतू तंतू फुल्ल कितें पानांत पानांत पानां घुसघुस पानांत आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो कसलो परमळ लेबानान म्हळ्यार लेबानान म्हळ्यार लोबान म्हळ्यार दुंप एक्चुअली लोबान म्हळ्यार दुंप लेबानांत मेळचो दुंप आपळे सगळ्या संवसारांत बेस्ट दुंप खंय तसलो दुंप खंय मेळना ताजो परमळ असो की तो परमळ दुसरे कडेन खंय सरिना लेबानान असो परमळ तुमचो जातलो म्हणून पोर कोण हांगा आयिल्ले फादर आतां दुंप ना गे आमकां तो येता आमचे गोंयचे भाव वितरत म्हणटालो आमकां तो दुंप जाय पयलें तुमी हांगा दवरतल्यात आमी केरळा तो हाडटल्या मोल चड ताका कित्याक ते जाले थोडे 250 जाले 300 जाले 400 जाल्ले आसले तो परमळ न्हय परमळ असो दुंप तो भाव भितर दिसारतालो हांवें सांगलें हांगा खंय मेळना आतां केरळ खंय मेळटा म्हणून हांव नको म्हळें नेना म्हणून आनी कितें ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली ती परतून गंवाचें पीक काडटली परतून पळया न्ही गी येदोळ कितें होगडायलां परतून तुमी गंवाचें पीठ काडटल्यात एके दाखवाली परी ती फुलतली दाखवाल कशी फुलता आनी फळ दिता तशें तुमी दाखवाली बरी फुलतल्यात कीर्तन 120 आनी 8 वोल्ट 2 सांगता न्ही गी तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन कसली बरी फळादीक दाखवली बरी तुजी पोतीन फळादीक दाखवली बरी म्हणटा तुका समजता खंय मोठी जाल्या म्हणून न्ही फळ दिवची दाखवली म्हळ्यार तशें तुजी पोतीन हांगाय दाखवली बरी तुमी दाखवाली परी ती फुलतेली लेबानोनाच्या दाकासोऱ्या परी ती प्रसिद्ध पालीक दुंप मात प्रसिद्ध न्ही लेबानांत दाकासोरोय हें प्रसिद्ध दाकासोरो म्हळ्यार कितें म्हणटात थंय जावच्यो त्यो दाखो आसात पळय आमच्या इंडियांत नाशिकांत मस्त कडेन व्हडले व्हडले दाकांचे हे आसात पयलीं आमची भयणान येताली न्ही गिरिटा आनी तो आमचो भाव संतान आनी तांची क्रिस्टिना ती केदाळ हांगा हाडटली ते दाखो लांब लांब आनी गोड गोड बऱ्यांतलो बऱ्यो दाखो थंयसर जातात पूण ताज्या वनी बऱ्यो लेबानान जातात आनी त्या बऱ्या दाखा वरवीं बरो दाखा रोस देखून बरो दाखा सोरो तुमी आयकलां म्हणजे जेजून कितें केल्लें काना शहरांत उदक आसलें पयलीं असो वायन कसो आसलो तुमी साकल्या चाप्प्या म्हणटात पूण उपरांत उदक आसलें वायन केलो घरचो दनीस धांवन येता खंय धांवन आयलो म्हणून वय म्हणून तुमकां सांगच्या खातीर सांगच्या खातीर घरचो दनीच येजमानत येता खंय धांवन आयलो म्हणून वय तो सोल्या दाखा सोऱ्या बरी लेबानोनाच्या दाखा सोऱ्या बरी तुमी ती प्रसिद्ध जातल्यात तो दाखा सोरो प्रसिद्ध जाला आमी हांगा आमी प्रसिद्ध जातले तिका सारकें समजून घेया आतां दाखा सोरो म्हणटा वचून वता पाटी येताना वायन शॉप सोदी नाकात त्या सोऱ्या बरी थंय प्रसिद्ध जाल्ल्या बरी आमी देवाची पाटी येताना आमी प्रसिद्ध जातले एफ्राईमाक मुर्तीकडे आनी कसलो संबंध आनी तसं नाका आतां देवाक वळखल्या उपरांत हांवें सांगलें न्ही गी मुर्ती कडेन आमकां संबंध नाका ताज्या रचने कडेन आमकां संबंध नाका आनी हांवच ताचे मागणे आयकता आनी ताका राखता हांव एका 5व्या सारू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलो आमी सुफळ जातले वाचून काड जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घे आतां पळय न्ही कितलें बरें तुमकां म्हाका आमकां आयकूंक मेळ्ळें न्हू आतां आमी शाणे म्हळ्यार कितें मानून घेतात ते शाणे कोणी देवाचें उतर आतां आमी आयकलें पळय येदोळ पर्यंत आमी जेत्न स्विकार करता मानून घेता जाल्यार आमी जाता शाणे म्हळ्यार बुद्धवंत ते मानून घेवन दिते जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिको आतां तुका कळ्ळें न्ही की जाणार आसा तो अर्थ तुका कळ्ळो आसा तूं हेरांक कळीत नासलेल्याक वचून सांग जाणार आसा कोणा जाना जाल्यार वचून हेरांक सांगा कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट
ಹಂಗೆ ಆತ गेलो भाव हांगा तो वस्ते रेतीन आसलो आदल्या शुक्रार तो आयिल्लो सोनवारच्या रेतीरेकी आसलो तो तेगे आनी आतां तो गेलो मेल्विन डिकून म्हणलो भाव तो शाहरुख खानाचो सेक्युरिटी तो म्हळ्यार ताच्या सेक्युरिटीन तेकलो तो आत्तां म्हाका मेळ्ळो आतां वेता वतना आज ताजी टिकेट बूक जाल्या मँगलोर वचून वेता तो पाटी ताणें कितें म्हणलें आतां मेळटना फादर म्हाका परत्यान येवंक जाय रेतीरेक महात्मे जायत्यांक म्हाका हाडूंक जाय म्हणालो म्हाका परतून येवंक जाय म्हाका जायत्यांक हांगा कितें म्हणटा तुजी जानवाय आसा तूं हेरांक दिताय ती कितें बरयलां मुखार जो प्रामाणीक जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोव कित्याक सर्वेस्प्रच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात देखून भाव भयण तुका देवाची वळख जाल्यार मात तुवें हेरांक देवाची वळख दे तुका देवाचो आदार मेळ्ळ्यार मात तो तुवें निश्पक्ष जावन निस्वार्थी जावन तो मोग तुवें हेरांक दाखोवंक तुजो केल्ल्या बरी आतां म्हजी एकच आशा कितलें म्हाका मेळना तें तुमकां सगळ्यांक मेळाचें संवसार रितीन न्ही सर्गींचें म्हणचें देखून आमी वावुरता जितली जानवाय जितली शांती जितलें समाधान जितली करपा जितली सकत जितली दायमाय काकलो जितलें म्हाका ताजें 1000 पावन लाभलां तें सक्कट तुमकां लाभ आसा म्हळ्यार एकच म्हजी आशा देखून हें सक्कट जोडी जे जाल्यार तुमी खरा मोग देवाचो आनी चड आनी चड मोग करतना खंडीत जावन ताजो आदार आशिल्लो करपा तुमकां व्हडा मापान तो दिवंक खुशी व्हरता हेंच जिवीत देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देवाचो मोग केल्या सर्वांक तें दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन Papa, Opon Tuka, Bhakti Ponaso, Kurto Papa, Swikato Kaye Papa, Udar Kone, Ame Kane Karpita, Swisar Karo, Labai Dede Sergeta, Udar Kone, Ame Kane Karpita, Swisar Karo, Labai Dede Sergeta, Ge Baba Kane Go, Ge Baba Kane Go, Kane Go Ge Baba Papa, Opon Tuka, Bhakti Ponaso, Kurto Papa, Swikato Kaye Papa. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावन तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निश्चय दावा सविस्पोस मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगळ बापा तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तशें तुज्या उतरा मुखांत तुवें आमकां दिवन आज बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलां त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आनी की चड आनी चड तुका वळखूंक तुका लागीं सरूंक आनी वर्त तुजो मोग करूंक आनी त्या वरीन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वारान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार हांव खार मरेच्या उदारण ताणें कोट घेतले आनी तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पावन उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झोडून घेतली देखून त्या दुतान समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एका स्थळार आमी गायता गणपरांचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा
जय ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता जय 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 ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय ओम सर्गे तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समेंच क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट म्हणून सोसिंग वेच्यात उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोर तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जवान जाताच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिले आनी म्हळें तुमी समेस घेत आनी आंतल्यान पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पदकाचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसं गोट परगत Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरना ताच्या पुनर्जीवनपण मी भक्ती निवडा आस करता हांव जिवीत सुंडे सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या आमकां समेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्वरा के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुताच्या क्रिस्ता समेत सोडवून नामळ केल्ल्या बावट सोय आमचे बावट गट कर तेर कर त्यास एकवटांत आमी जेशें कर त्यास उज वाडत आमी सलाशें कर त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान तर सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट ते मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव ख्वार मरे देवाची मे संगती बगेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्याच्या संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताणलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा. सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसक्याच्या आशयांतले मारेकाक्याचे पिडेचिड्यांतले सताच्या काळोखांतले सरेतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतिकान आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुझे त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकलूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकलूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझे कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जडतेन कॅस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात्यान जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सरूंचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती म्हज्या भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. तुझ्या मोगात जियेता सोम्या तुझो मोगता तुझ्या मोगात
कल्तेपोणे भक्तिपोणे तुझ्या सेवेत हांव रावता कल्तेपोणे भक्तिपोणे तुझ्या सेवेत हांव रावता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो सुम्या तुका आशिता तुझ्या दयेन हांव लालता सुम्या तुका आशिता तुझ्या दयेन हांव लालता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता कृपा तुजी उर्बा मोजी तुझ्या वाटेन हांव चलता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो सुम्या तुका हांव मागता उडवी तुजी हांव गायता सुम्या तुका हांव मागता उडवी तुजी हांव गायता अर्गा वेळोन महिमा देवन नांव तुजी हांव गाजयता अर्गा वेळोन महिमा देवन नांव तुजी हांव गाजयता आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो आसरो मोजो आदार मोजो तुमचो मोजो परवचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वचो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळ बापा वर्तो संतोष आज आमकां जो आसा तो हांव म्हणल्यार तुजी खरी वळख तुवें आज आमकां दिल्या वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर तुज्या उतरां मुखांतर तुझे पवित्र धर्मशास्त्रा मुखांत सर्गीच्या राज्याचे गोठ सता मिस्ते तुवें आमकां कळीत कर आज तुजी भुरगीं जावन जियोंक स्वतंत्र जावन जियोंक तुजो मोखन जियोंक तुजी सेवा करून जियोंक तुवें आमकां फाव केल्या खातीर तुका अर्घ दिता ह्या फुडें आनी चड आनी चड विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तुजो मोग करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सहसेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर हांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचे देव आपलो आशिर्वाद घालो वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका सगळे